गीता मी गायता सौम्या हर्सून ताचे मोकार येता कितलो वरतो तो देवांचो हर्सो फावो जालो मोगान आमकां पोसो कितलो वरतो तो देवांचो हर्सो फावो जालो मोगान आमकां पोसो कितले वरते सौम्या भागांची तुझ्या घरांत आमी आसेवची तुझ्या नांवाक आमी स्तुती गावची तुझ्या महिमे खातीर जियेवची संतोषाची गितां आमी गायता सौम्या हर्सून ताचे मोकार येता कितलो वरतो तो देवांचो हर्सो फावो जालो मोगान आमकां पोसो कितलो वरतो तो देवांचो हर्सो फावो जालो मोगान आमकां पोसो वंदन तुका आमी आस करता तुझे वडवेक आमी आस करता तुझ्या वाटेर सौम्या आमी सरता तुझे कृपेर जियेवपाक शिरता संतोषाची गितां आमी गायता सौम्या हर्सून ताचे मोकार येता कितलो वरतो तो देवांचो हर्सो फावो जालो मोगान आमकां पोसो कितलो वरतो तो देवांचो हर्सो फावो जालो मोगान आमकां पोसो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्रात्म्या सेवा आमचे एक वड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू देवमोगाच्या भावन आणि बहिण्यानो जेजूच्या पांयातळा हांगासर जमलेली आमी नेजाकी भागी कित्याक आमी भागी खऱ्या निजा देवाक वळखल्ले आमी भागी देवाची बिरांत दवरून जियेतले आमी भागी देवाचे उतार पळतले आमी भागी मात्र न्ही कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां हें भाग फावो जाला म्हणल्यार आज आमकां देव दाखोवन दितलो आनी कोणाक तें फावो जाता म्हणल्यार आमकां कळीत करतलो पण जेजू वळखुच्या पयलें आमी जावन आसले हांव निर्भागी जें भाग आतां आमी जोडलां तें आमी जोडूंक नासलें आतां आमी जोडलां तें कोणा मारिपात तें जोडलां जेजू मारिपात तें जोडलां आनी की संपूर्ण कांय जोडूंक त्या जेजूक आमी आनी की चड आनी चड आमच्या दोळ्या मुखार दवरया ताज्या हातांत आमी पडया ताची खुशी करूंक ताजो आदार आनी आशिर्वाद करपा मागया आनी देवाचें उतार जाणा आसो न्ही देवाची खुशी कितें म्हणल्यार कळीत आसो न्ही ती पाळूंक आमी सुकल्या तर देवा लागचें भक्साने मागया हेरांक ती पाळूंक आमी सारकी वाट दाखोवना तर एकामेका लागचें भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पथकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर पददा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातखां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोमिया काकळूत सोम्या काकळूत क्रिस्ता काकळूत क्रिस्ता काकळूत सोमिया काकळूत सोम्या काकळूत
देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेसू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सर्गीच्या बोमगळ बापा तुझे उतार जाऊन ससत आणि ते फळतले आम्ही भागी म्हणून तूं समका तुझ्या उतर आमकां दाखोवन दिताय तेव्हा त्यांचं उतार फळून कितें तुका मानता तें जिवीत जिवंक आनी तुवें बसयलेलें तें आशिर्वाद जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी जेरेमिया अध्याय 17 5-8 जेरेमिया chapter 17 verses 5-8 जाणवायेच्यो सांगण्यो सर्वेस्पर अशें म्हणटा जो मनीस मनशाचेर विश्वास दवरता आनी मनशाचे सक्तेचेर पातयेता जो मनीस आपलें काळीज सर्वेस्परांतान पयस करता तो मनीस शिरा पडलेलो जावं तसलो मनीस आरण्यांतल्या जिलकुटा सारको बरें आयल्यारी ताचो परिणाम तो बगिना कित्याक आरण्यांत सुक्या करड्या जाग्यार कोणूच वस्ती करिना ते खरे भुंयचेर तो जियेता जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी तसलो मनीस उदकाचे देगेर लायलेल्या आनी व्हाळांत आपली पाळां पावतेल्या दुका सारको गरमी येतना ताका भिरांत ना ताची पानां सदांच पाचवीं सुकेदाडीच्या वर्सा ताका परवाना आनी फळां दिल्या बागार तो केदींच रावाना देवाचे उतार हे देवाचे वडुका जेजू तुजी उतरा म्हाका सदा वाटे सोलवलयता पत्तें सरता बावर्त दिता मोरणात मोच्या जिवीत दिता जेजू तुजी उतरा म्हाका सेवेक तुज्या प्रेरण दिता पाताक रोडो मजत करता जिणी बदलो आधार जाता उसर सौम्या उतार तुजे बाप मोजे केदे आयकोचे पवित्र कर जीवित मोजे मागणे तुझ्या सेवकाचे उसर सौम्या उतार तुजे बाप मोजे केदे आयकोचे पवित्र कर
तुझ्या सेवकाचे जेजू तुझी उतरा म्हाका निरासपणांत धादोस करता उदासपणांत उल्हास दिता दुखांत म्हज्या भुजवण दिता जेजू तुझी उतरा म्हाका पिडेक मोज्या वखदिता कंतेत आसता धैर्यान भरता वायटा विघ्ना सांबाळ धरता उसर सौम्या उतार तुझे बापोजे केदी आयकोचे पवित्र कर जीवित मोजे मागणे तुझ्या सेवकाचे उसर सौम्या उतार तुझे बाप मोजे केदी आयकोचे पवित्र कर जीवित मोजे मागणे तुझ्या सेवकाचे. कोरिंथकारांक पहिलें पत्र अध्याय 15 वळ 12 ते 20. कोरिंथकारांक पहिलें पत्र अध्याय 15 वळ 12 ते 20. मेल्ल्यांचें पुनर्जिवानपण. सांगा म्हाका क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयला म्हूण आमी परगट करता जाल्यार मेल्ल्यांचें जिवानपण ना म्हूण तुमच्या भितरल्या थोड्यांनी म्हणचें कशें? मेल्ल्यांचें जिवानपण ना तर क्रिस्ताकी जिवांत उठोवंक ना. आनी जर क्रिस्ताक जिवांत उठोवंक ना तर आमी परगट करता तो संदेश व्यर्थ, तुमचो बवार्थी व्यर्थ. तितलेंच न्ही, आमी देवाचे पडकिरे साक्षी जाता. कित्याक क्रिस्ताक ताणें जिवांत उठयला म्हूण आमी साक्ष दिल्या. कित्याक मेल्लीं जिवांत जायनान तें खरें जाल्यार ताणें क्रिस्ताकी मेल्ल्यांतलो जिवांत करूंक ना म्हूण जालें. कित्याक जर मेल्लीं जिवांत जायनान तर क्रिस्ती मेल्ल्यांतलो जिवांत जावंक ना. आनी जर क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवांत जावंक ना तर तुमचो बवार्थी व्यर्थ, तुमी आनिकी तुमच्या पातकांतूच आसात. तितलेंच न्ही, क्रिस्तांतय मरण गेल्लीं सगळीं नाश जाल्यान म्हूण जालें. ही जिणी मात्र लेकून क्रिस्तांतय आमी भरवसो दवरता जाल्यार आमची गत हेरां सकटां प्रास चड निर्भागीपणाची. पूण आतां निजाकी क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयला, मरण पावलेल्यांक मेल्ल्यांतलीं उठयतले म्हूण तो जामिनी जाला. देवाचें उतारें. देवाचे वड उपकार. जय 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 धन्या देवा, जय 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 क्रिस्ताराया, जय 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 पवित्रात्म्या. सौम्या तो सा सर्गी बापासो आयलोय दाखो तो मोक्तासो. सौम्या तो सा जिवीत दिवचो सर्वांक स्पिरितान परसो. जय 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 धन्या देवा, जय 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 क्रिस्ताराया, जय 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 पवित्रात्म्या. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो.
सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकाचो शुभवर्तमान आनी हांव स वळ 17 आनी उपरांत 20 जावन 26 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 6 verses 17 and then 20 to 26. उपरांत जेजू तांच्या सांगता दोंगोर देंवन येवन एक मैदान स्वते रावलो. थंय शिसांचो एक व्हड जमो ताचे भोंवतणी आसलो. उपरांत आपल्या शिसांचेर आपले दोळे उबारून तो म्हणालो, तुमी दुर्बळीं कितलीं भागी, देवाचें राज्य तुमचें. तुमी आतां बुकेल्लीं कितलीं भागी, तुमी दोशी जातल्यात. तुमी आतां रडटलीं कितलीं भागी, तुमी हांसतल्यात. मनशा पुताचें शीस जाल्ले पासत मनीस तुमकां द्वेशीत जाल्यार तुमचेर बहिश्कार घाल वा तुमकां खिंडून तुमचें नांवूच खोटें म्हूण तुमकां तिरस्कार करते जाल्यार तुमी कितलीं भागी. त्या वेळार तुमी संतोश पावा, वय उल्हासान उडी मारा, कित्याक सर्गा राजांत यथेश प्रतिपोळ तुमकां तयार आसा. तांच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक एस परी चलयल्ले, पूण हांय तुमकां ग्रेस्तां, कित्याक तुमी आतांच दोशी जाल्यात. हांय तुमकां जेवण खावन तृप्ती आसलेल्यांक तुमी बुकेतल्यात. हांय तुमकां आतां हसतल्यांक तुमी दुखेस्त जावन रुदान करतल्यात. हांय तुमकां लोकांतावन शिफारस घेतल्यांक तांच्या पुर्वजांनी पटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच सांगलें. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. तुमी दुर्बळीं कितलीं भागी, देवाचें राज तुमचें. कालच एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो. आफ्रिकाचो एकलो भाव पिनकर मुस्तायकी घाल्या, पोरणे एक मोबायल हातान घेतला आनी मोबायलार तो विचारता, सिरी वाय आय एम पुअर, सिरी वाय आय एम पुअर. मोबायलांत एक तुमी आयकलां न्ही, सिरी म्हणलें एक ॲप आसा न्ही, तातूंत विचारल्यार सिरी कितें करता, जाप दिता. आनी विचारलें सिरी वाय आय एम पुअर, सिरी हांव कित्याक दुबळो म्हणून. ताका सिरीन जाप दिली, डोंट वरी, वेरी सून यू वील बी डायींग अँड इट वील बी ओवर. भिये नाका, बेगीन तूं मरतलोय आनी तुजी दुबळीकाय तुजे तन पयस वेतली म्हणून. तुमी दुबळे गी, तुमी दुबळे गी. मनशांच्या हातांत पडिल्लीं दुबळीं, मनशांच्या हातांत पडिल्लीं सकट दुबळीं, देवाच्या हातांत पडिल्लीं सकट ग्रेस्त. कालच सकाळीं सकाळीं भाव एंड्रू न्हू हांगा मागण्याक आमी सांगता मेळटाना एक म्हाका न्ही सगळ्यांक आमकां एक न्यूज दिलो. केरळांत एका भावान तुमकां मोलादीक खारां, मोलादीक स्कुटरां, बायकां अर्द्या मोलाक हांव घेवन दिता म्हणून. अर्द्या मोलाक, कोणाक नाका. मोलादीक खारां, बायकां, स्कुटरां अर्द्या मोलाक घेवन दिता म्हणून. ताच्या पयलें ताणें जायत्यांक अर्द्या मोलाक किचनांत कितें जाय आसलें त्यो मिक्सी घी आनी कितें पयलें काणयोन दिल्ल्यो खंय सगळ्यांक ताचेर पातयेनी. अशें सगळ्यांक एकामेकाक सांगतालें अर्द्या मोलाक न्हू वेतन दिता म्हणटा. सगळ्यांनी त्या स्किमांत तांणी पयशे घाले. अर्द्या मोलाक तुमकां हाडून दिता पूण ताका इतलो वेळ लागतलो म्हणून सगळ्यांनी अर्दें मोल पयलेंच एडवान्स दिवन दवरलें खंय. आनी तशें थोड्यांनी न्ही हजारांनी पयलेंच एडवान्स दिले खंय आनी सुमार 2000 करोड तांचे कडचे कलेक्ट करून वो पनांदे पाद्राड खंय. 2000 करोड घेवन निकल करोड यान देतो नोडू. आमी हसता भाव भयणी. कितले सत्राय तुका कितले पटी म्हाका आनी तुका आमकां मेळोंक ना, मेळ्ळ्या की ना. परतून दिता आईच्या पयल्या वचपांत.
जेरेमिया मुखांत परत्यान देव तुका म्हाका आमकां 17 दिता ऐका अवस्वर 17 आनी वळ 5 तावन 8 पर्यंत जाणवायेच्यो सांगण्यो जानवाय जोडा कालच्या शिकवण्यात सांगले संवसारी जानवाय नाका तुका म्हाका आमकां जायते लोक भावान सांगलें ते पळय अर्धे मोल दिल्ले काली तुमचे बरी आमचे बरी सादे मनीस न्ही खंय तातूंत ऑफिसर आसात खंय पोलीस ऑफिसर्स आसात खंय व्हडले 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 IAS केल्ले आसात खंय संवसारी जानवाय जोडलेले सयत पटवून पडल्यात हाच्या पयलीं तुमकां सांगलां मू तिमोथीच्या पयल्या पत्रां 16-20 कितें म्हणटा सांपावल संवसारची जानवाय पटकेरी आनी पोकळ म्हण तिका वाचून काड तिमोथी तुजे तबेन दिला ते 17 सांबाळ तुज्या तबेन दिला ते 17 सांबाळ जाणवाय म्हणल्या त्या पोकळ आनी फटकेऱ्या उलोवण्यांक आनी तर्क वितर्कांक तुजे कान दाम आज कितले जाणां स्कॅम आंत पळय आसलें सकट वगडायलां आमच्या गांवांत स्कीम येवना गे पयलें आतां ही स्कीम ना गे स्कीम म्हणून तुमचे शेअर्स म्हणून सगळो पडला म्हाका हें कालें निफ्टी आनी सेन्सेक्स म्हळ्यार म्हाका कांय समजना पूण बरें करून समजता 86,000 आतां 73 आयला म्हणटा पडला म्हळ्यार समजता निफ्टी 28,000 आतां 20,000 आयला म्हणटा पडला म्हळ्यार समजता आज भाव भयणान तुमचे पैकी जायत्यांनी ह्या स्किमांत तुमी भरवसो दवरून जायत्या वगडायला ही स्कीम आले मागीर स्कॅम जाता कितल्या नमन्याची स्किमां येवंक नात आमच्या त्या मंगळुरांत खंयचेच स्कीम सुफळ जावना आनी जायत्यांनी शेअर बाजारांत घाल्ले बेगीन तुमकां कळटा पुरो शेअर बाजार पडला आनी कसले स्कीम आसात बँकांत म्हाका कळीत ना तुमकां कळीत आसा जाल्यार तुमी घाला जाल्यार ती सांगा तुम्ही हांगा जागृत पळया तुमकां 17 पळया कितें म्हणटा 17 दिवन देवाचें उतार तिमोथी तुजे तबेन दिला ते 17 सांबाळ जाणवाय म्हणल्या त्या पोकळ म्हळ्यार जानवाय म्हणली संवसारी जानवाय मनशां तावण्याची ती जानवाय म्हणल्यार त्या पोकळ आनी फटकेऱ्या उलोवण्यांक आनी तर्क वितर्कांक तुजे कान दाम हांगाय मागण्याक आयिल्लीं तुमकां थोडे पटी पसयतात भाव भयणीनो तिका 17 करा म्हजे कडेन स्कीम आसा इतले घाल्यार तितले मेळटात इतले दिल्यार तितले मेळटात मागण्याक आयल्या वेळार कोणीय तुमकां खंयची स्कीम दाखयता जाल्यार तांकां तुमी सत मान्य नाकात ह्या कितें सांगता जाल्यार अशें केल्यार तशें केल्यार हांगा मागण्याक येवचीच खंय पळय एका भावान म्हज्या गमना काडलें इतलें देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत आतां तांचो कितें पातये न्ही तांचो विश्वास थोड्या मॅग्नेटीक वस्तूंचेर आनी थोड्या मांद्रेंचेर थोड्या गजड्यांचेर आनी थोड्या उशांचेर थोड्या ओलींचेर आनी थोड्या कितें रिस्ट बँडांचेर थोड्या मुदयांचेर थोड्या पात्रांचेर अय्यो आसलें वगडायतात भाव भयणीन तुमी देवान दिल्लें वगडायतात तुमी कित्याक ज्या घडये तुवें तुजो विश्वास काण वस्तूंचेर दवरलय देवातान येवचें सगळें बंद जाता ह्या सेवाकाक हांव आयकोन नासलो आतां म्हणालो तो आनी ताची सगळी टीम त्या परगांवांत ते उतार परगट केल्ल्या वेळार ते उबार गुड्याक थंय गेलीं आनी थंयच उबार गुड्यार एक बरें गार्डन आसलें गार्डनार एका बांकार ती तशें भोंवून आसतना एक बरी ग्रेस्त चली थंय बसून आसली आनी बसून आसल्या उपरांत ती उठून गेली आनी उठून गेल्या उपरांत तेणेंच भोंवून येताना त्या बांकास अशें बसूंक येताना त्या बांकाचेर ह्या चलयेन बरेंच नवेंच आयफोन ती सोडून गेल्ली आयफोन तिजें उडास नासतना सोडून गेल्ली आतां आयफोन सोडून गेल्ली म्हणटना आनी पळयल्या तक्षण मेळिल्लो मनीस कितें चिंता म्हाका आतां गिफ्ट मेळ्ळें म्हणून न्ही कोणाक नाका जाल्यार म्हाका दिलां पूण तो सेवाक म्हणटा जर तर तें लाखाचें आयफोन हांवें दवरून घेतलें जाल्यार देवान म्हाका ताजो सेवाक जावन दिल्ली ती जानवाय मात्र सगळीची ग्रेस काय हांव वगडायतो आसलो म्हणून देखून जेन्ना त्या फोनाक आनी एक फोन आयलें तांणी विचार करून फायंड आवट केलें कोणाचें फोन मागीर तांकां कळलें खंय एका ब्युटी पार्लराची ओनर म्हणून एका कस्टमरान फोन केल्ल्या वेळार त्या कस्टमरान सांगलें तरी तुज्या त्या मालकिनीक सांग अशें हांगा मेळना अशें असल्या कडेन आसा आमचे नंबर दिलें ह्या नंबरार फोन कर आमकां मेळून तें घे म्हणून तांकां पाटीन दितना ती
विजमेत पावले की इतले मोला दे की हे आयफोन कोण तरी फाटीन दितो गी पूण हो सेवाक म्हणटा हो सेवा कितें म्हणटा जर तर हांवें 2 घेतलें फोन म्हजें जाते आसलें पूण देवान दिल्ली ग्रेस काय हांव वगडायतो आसलो हे चिंता तुझ्या म्हणजे आमच्या हर एका ल्हान ल्हान अनितीच्या अन्याच्या आमच्या त्या कामांत आमकां सत्राय दिता भाव हांगा याच्या पयल्या वाचपांत आयका कितें म्हणटा देवाचे उतार सर्वेस्पर अशें म्हणटा जो मनीस मनशांचेर विश्वास दवरता आनी मनशाचे सक्तेचेर पातयेता जो मनीस आपले काळीज सर्वेस्परांतल्यान पयस करता तो मनीस शिराप पडलेलो पडटा खंय तसल्या मनशाचेर तुजो विश्वास मनशांचेर तुजी पातयेनी मनशांचेर मात न्ही तुजें काळीज सर्वेस्परांतल्यान पयस आसा तर तो मनीस कितें जावन आसा शिराप पडलेलो जावं तुजो आनी म्हजो आमचो विश्वास कोणाचेर आसूंक जाय विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो हें तूं जाणा विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो हें तूं जाणा आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका कांय भियेनाका आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका कांय भियेनाका तुजें काळें सरस्परांतल्यान पयस आसा तर तूं शिराप पडलेलो म्हणटा देवाचे उतार आमची काळजां सरस्परांतल्यान पयस आसात गी सांगा तुमची काळजां सरस्परांतल्यान पयस आसात गी ना तर केदिंग सासची नाकात हे मनशांच्या हातान पडचें नाका म्हणटा देवाचे उतार हाच्या पयल्यान तुमच्या गमनाक हाडलां सिराकाच्या बुकांत आनी हांव वचवर 2 आनी 18 कितें म्हणटा एका सिराक चॅप्टर 2 वर्स 18 आमी सर्वेस्पराच्या हातान पडोया आमी सर्वेस्पराच्या हातान पडोया पूण मनशांच्या हातान नाका मनशांच्या हातांत नाका कोणी तो मनीस जावं दी हांवें कितले फावटी सांगलां भाव भयणीन मागीर येवन सुरसतात फादर तुमी सांगिल्लें न्ही गी आयल्या वारी हांवें तुमच्या गमनाक काडलें तो आनी ताजें कुटां मागण्यांत आसा रितीरेक येतात कळनासतना वस्ते रितीर 2-3 फावटी केल्या पूण ताणें ताजें बिझनेस भावाक सांगाता घेवन केलें ताणें ताजें बिझनेस आनी एकल्या खंयसर तो वावर करतलो परगांवांत ताका सांगाता घेवन केलें त्या सांगात्यान ताका बरें करून केलें अशें केल्यार इतलो जागो काडून गेल्यार अशें पळय तयार केल्यार सगळें बरें जाता सगळें केलें आनी निमाणें आनी पुराय ती कृशी करून सगळें तयार जातना ताजो आई वास करून येवन गेलो आनी त्या वेळार पावस पडून आसलो सगळो सत्यानासन सगळें झिरो जालें मागीर तसो भाव म्हाका फोन करून म्हणटा फादर तुमी सारकें सांगिल्लें म्हाका हांवें तें स्विकार करूंक ना हांवें ताजेर पातयेनी दवरली म्हज्या आशा भावाचेर हांवें पातयेनी दवरली देखून हांवें सगळें जोडिल्लें सगळें होगडायलें देखून हांवें तुमकां सांगलां तुमच्या खंयच्याय कामांत खंयच्याय वावरांत तुमच्या खंयच्याय बिझनेसांत तुमच्या भावाक सयत तुमचो पार्टनर करनाकात भाव म्हण हांगा थोडीं तुमी बसून आसात तुमच्या जिवितांत कोडू अनुभव तुमकां आसा मात्र न्ही तुजी पोती सोम्याच्या एकवटान नाजाल्यार तिका सयत या तुजो घोव सोम्याच्या एकवटान ना जाल्यार ताका सयत तुमचे पार्टनर करनाकात खंयच्याय बऱ्या कामांत कित्याक सैतान काल पळय आमी आयकलें न्ही गी आदम सरशी कसो आयलो ताच्यात देखून दादल्या न्हू तुमचे सरशी कसो येता तुमच्याच देखून मनशांच्या हातान मनीस वय न्ही दादलो मनीस वय न्ही स्त्री मनीस वय न्ही घोव मनीस बायल मनीस वय मग दादलो मनीस बायल मनीस म्हणटा आमी आनी देवाच्या उतार कितें सांगता दादलो या बायल मनशांच्या हातान पडा नाका वास जाता आमी सर्वेस्पराच्या हातान आमी पडोया सर्वेस्पराच्या हातान पडोया पूण मनशांच्या हातान नाका मनशांच्या हातान पडा नाकात कित्याक जितलो ताचो प्रताप तितली ताची काकुळट न्ही हाच्या पयलीं हांवें तुमकां तो दाखलो दिल्लो छड्डी दोस काश्टी दोस म्हणून सुरू जावन एका प्लेटींत आमी जेवल्या तोंडान खावन ताका दिल्यार ताज्या तोंडान हांव खावन खातलो म्हणून ओट्टू शेवट जाल्ले
आनी इश्ट म्हणून इल्लो न्ही लाखांनी ताका हांव बरें बिजनेस सुरू करता, बिजनेस सुरू केल्या उपरांत तुका तांचो पार्टनर करता, इल्लें न्ही लाखांनी काणयोन इश्टाक घात केल्ले, आडपाय दिल्ले, जायते दाखले आसात. तांच्या पैकी एक तुमी जाणा हांगा येता भाव, तुमी इन्नाशे वयमू, ताजी माशलेची बोट आसली, ताजो एक पार्टनर आसलो. ताणें सगळी बोट कितल्या लाखांक हांव काणयो चलयता म्हूण काण गेली, पयशे तुका इल्लेले दिता म्हणून. बोट काणयोन तो परारी जोडपर्यंत सगळे लॉस ताका, 40 लाख कितें लॉस ताका. तेंका भाव भयणीनो कित्याक परत परत देव तुका आमकां सत्राय दिता. मनशांच्या हातान पडा नाका. मुखली वळ, नवी वळ, सिराक चॅप्टर साम 118 वर्स 8 and 9 वास. कीर्तन 118 आनी वळ 8 आणि 9. मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास, मनशांचेर विश्वास दवरच्या प्रास, सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. म्हळ्यार न्ही देखून देवाचें उतर कितलें आमकां मेळटा, कितलें परत परत आमकां सत्राय दिता. मनशांचेर विश्वास दवरच्या प्रास, सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरचे प्रास, फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरच्या प्रास, सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. आतां आमच्या राजा केन्ना पळया, फुडाऱ्यांनी गॅरंटी म्हणून तुमकां वॉरंटी दिल्ली वयमू, खंय गेल्या? कित्या खातीर त्यो गॅरंटी दिल्ल्यो? तुमच्या वोटा खातीर. वोट तुमी दिलो, तांणी नोट दिले 1-2 म्हयने दिले, मागीर तुमचे पोट खाली दवरले. फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरच्या प्रास, सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. देखून कोणी तो पुढारी जावन कितलोय बरो आसूं दी. हाच्या पयलें सामुएला कडेन सांगलें न्ही की तुमी राय विचारता जाल्यार तो राय कितें करतलो? तुमकां ताचे गुलाम करतलो, ताजें काम तुमचे कडल्यान करयतलो, ताज्या फायद्या खातीर तुमकां कश्ट दितलो. तुमच्या तरणाट्यांक ताजे सोजेर करतलो, ताजे राखवण करच्याक. आज सबार फुडें आमी चिंता भाव भयणीनो. हेर आमच्या उपकाराक म्हण खंडीत उपकारा पडनात. कोण धनी म्हण आसात पळय, ते आमचो फायदो जोडूंक आसात. व्हडलो व्हडलो कॉर्पोरेटी आसात. आतां कितल्या कॉर्पोरेट कंपनींत कितल्या जाणांक कामांत काडला, हजारांचे हजार लोकांक काडला. आज कितलो लोक अमेरिकांत आतां आज आनी एक फ्लायट बेसारला, आज पावता अमृतसर लँड जाता. कोणाचेर पातेरीन दवरून ते गेल्ले? डॉलराचेर. दुखे दिवस जुडवाचेर तुमचे गमन नाका. मागीर आमकां आयको मेळटलें. कोण ग्रेस्त आमकां आसता तो निर्भागी, कोण देवातय ग्रेस्त जाता, संवसारांत दुबळो जाल्यार व्हडणी तो भागी. मागीर बेगी आमकां आयको मेळटलें. वास मुखार. तसलो मनीस अरण्यांतल्या जिलकुटा सारको बरें येयल्यारी ताचो परिणाम तो भोगिना. कोण जिलकुटा सारको अरण्यांतल्या? जो मनीस आपले काळी सरस प्रतावन पयस करता तो मनीस कितें जावन आसा? तसलो मनीस अरण्यांतल्या जिलकुटा सारको बरें आयल्यारी ताचो परिणाम तो भोगिना. जिलकूट म्हळ्यार कितें? अरण्यांत आसले बरें आयल्यार ताचो परिणाम तो भोगिना म्हळ्यार ताचे भोंवतणी कितें आसा? अरण्य कांटे. तुका बरें आयल्यार तो भोंवूंक सोडिना. तुजे भोंवतणी आसले तुका ग्रास येतात. आतां तुका कितें बरें जालें म्हणटा न्हू ओगी निंगी. हांवें हाज्या पयलें सांगलां ही तेलुगू भाशेंत एक ल्हानशी सांगणी आसा, बेल्लाम उन्ना काडा ईगल वालताय म्हणून. बेल्लाम उन्ना काडा ईगल वालताय म्हळ्यार खंयसर गॉड आसा थंयसर मूस आसात. समजता तुमकां? खंयसर गॉड आसा थंयसर तुज्या बोल्सांत गुले आसतना सकट तुजे इश्ट ग्रास येतात. तुका तें भोगूंक सोडिनात. अरण्यांत असल्या जिलकुटा सारकें तुजें जिवीत. कित्याक अरण्यांत सुक्या करड्या जाग्यार कोणूच वस्ती करिना, ते खारे भुंयचेर तो जियेता. न्ही सगळी तुजी भोंवतणी खारे भुमी म्हळ्यार कालें कांयच वस्ती करना. ते कांयच कोणी सांगलें न्ही कालच्या शिकवण्यान गे आमी आयकलें सौदी बाबान एंड्रू न्ही सौदी कितें आमची इंडियाची माती जाय आसली म्हणून इंदिरा गांधीच्या काळार वय मू. कित्याक तेंची भुमी कितें जावन आसा?
भूमी पोंदा तेल आसा आनी कितें आसा वय पोंदू वयली माती कितें आसा माती गिरेव हां हां खरें भुमी म्हळ्यार थंय कांयच थंय उत्पन्न जायना खऱ्या भुमी सारकी पण म्हळ्यार तुजें जिवे सगळें कितें म्हणटात बंजारा भुमी मनशांचेर तूं पोतेन दवरताय तुज्या जिणेंत कितें सुफळ जायना भाव भयणी पण देवाचेर तूं भावार्थ दवरताय देवाचें उतर सांगता न्ही किर्तन 120:7 दुसरी वळ कितें म्हणटा Psalm 127 verse 2 सकाळी फुडें तुम्ही उठशात वेळ करून तुम्ही न्हिदोंक वेशात घाम पिळून दिसपडतो तुम्ही दिसपडतो ग्रास जोडशात तरी सगळे व्यर्थ कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पोर न्हिदेन दिता आपल्या इश्टांक कोण दिता आपल्या भुरग्यांक कोण दिता खंय दिता न्हिदिल्ल्या कडेन न्ही दिता ताच्या भुरग्यांक आमकां न्हिदिल्ल्या कडेन दिता जाल्यार आमी कित्याक मनशांच्या हातांत पडायचे कित्याक मनशांचेर पातयेवन जियेचे देखून हांवें सांगलें विश्वास दवरू देवाचेर विश्वास दवरू जेजूचेर विश्वास दवरू देवाचेर विश्वास दवरू जेजूचेर विश्वास दवरू आत्म्याचेर विश्वास तूं सांडिनाका विश्वास दवरू आत्म्याचेर विश्वास तूं सांडिनाका आतां मुखार ऐका जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी कोण मनीस भागी कोण मनशांचेर न्ही दुडवाचेर न्ही ग्रेस्काचेर न्ही आपल्या जानवाचेर न्ही आपल्या सोबायाचेर न्ही आपल्या देण्यांचेर न्ही आपल्या तालंताचेर न्ही आपल्या गटमुटो कुडीचेर न्ही कोण मनीस सरस्पराचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी तसलो मनीस उदकाचे देगेर लायलेल्या आनी व्हाळांत आपली पाळां पावयतल्या रुखा सारको किर्तन 1 ओळ 2 आनी तेंच सांगता न्ही वाचून काड तर आमकां सारकें समजता किर्तन 1 आनी ओळी आनी 1 आनी 2 जो मनीस कोण तो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना उदकाचे देगेर लायिल्ल्या रुखा बरी म्हणजे जाल्यार हांगा ही सत्र आसा कोण तो मनीस कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना कितें कोटे मनीस तुका तुजें बरेपण सोदतात गे तुजे तान फायदो जोडटात तुका सल्ला दिता तुज्या बऱ्यापणाक गे तुका बुधबाल सांगता तुज्या बऱ्यापणाक गे तुज्या फायद्याक गे सांगा तांच्या फायद्याक कोण तो मनीस कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना पातक्यांची वाट धरिना मात्र तुका कळटा हो मनीस पातकी जी न्ही जीवन आसा सरस्वती आशिर्वादाचेर ना तूं त्या पातक्यांची वाट धरून चलताय जाल्यार तुका बरें जायना आनी कोण तो मनीस पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगाता बसना कोणाक धर्म ना देव बिरांत ना जायते आसा संवसारांत मागल्यार आमचें पोट भरता गे म्हणचे आसात काम करिनातल्यार आमकां देव दिता गे म्हणलें हें सांगचें आसात अधर्मी म्हळ्यार कालें तांकां देवाचेर पातयेनी विश्वास ना बिलकूल ना नास्तीक म्हणटा आमी हांगा वस्ते रे तळकान सांगचे हांगा संवसारांतले ग्रेस्त मनीस दुडवाद एक मनीस बिझनेसमॅन सांगाता मेळ्ळे मोद्यान राती सर वयल्या मांडली तांणी पार्टी केली देवूस ना म्हणून हर एकलो म्हणूंक लागलो आनी देवूस ना देखून कशें जाय तशें पियेया गम्मत मारा आनी कशें जाय तशें माजा करा म्हणून पियोन गम्मत मारन आनी सगळें काल म्हणटा एकामेका वायट आदारून पातकां करन मोद्यान राती सर गट्ट पियोन मागीर एकलो तूं देंवन येताना एकलो मेटाचेर निसरोवन पडटाना म्हणलो ओ गॉड म्हणलो निसरोवन पडटा ना हे देव हा म्हणून बोब मारले ताच्या पयले पियेताना देव मजा मारतना देव गमाता करतना देव अधर्म्या सांगता बसचें म्हळ्यार तें भाव भयणी अधर्म्या सांगता बसचें म्हळ्यार तें परस 2 दिसां पयलीं त्या घराचे बुन्याद हांवें घाली ताच्या उपरांत परतून काम सुरू करतना आमी मागण्या केल्या आतां काम जालां पूण वक्कल जावच्या पयलेंच आमी एक मागणी करूंक गेल्या त्या मागणी करूंक गेल्ल्या वेळार थंय आयिल्ल्यांक ते मालगाड्या एका आवयक आनी बापायक हांव मेळ्ळो आनी तांचे उलोवनासतना विचारलें म्हणल्यार तांच्या कुटुंबाक हांव बरें वळखता कशें आसा सगळें फुलां झाडां कशीं आसात म्हणटाना
फुलां झाडां बरीं आसात हांवें तर लायलीं ती मरता पर्यंत हांव ती काडूंक दिना म्हणाली. फुलां झाडां हांवें तर लायिल्लीं हांव मरता पर्यंत ती जाग्या वयली कोणाकच काडूंक दिना म्हणाली. मागीर हांवें दोगांयक सांगलें ती म्हणाली हळ्या ताका 3 फावटी एटॅक आयले आनी 3 फावटी कोमांत गेल्लो. आतां 4थ्या फावटी तिथं फूल स्टॉप म्हळें हांवें. 3ऱ्या फावटी कोमा समजना तुमकां. 3ऱ्या फावटी कोमा 4थ्या फावटी सिदा देखून तें व्हरूंक ना तुका म्हाका व्हरूंक ना. आतां वयरीची तयारी करूंक वय तेंचुवेची तयारी करना आसा आमी. बामण पळया न्ही गे आमची दिश्ट आसा धरणीचेर. कोणाची दिश्ट आसा मार्गार तो वचना सरगार. देखून तुज्या आनी म्हजी आमची दिश्ट आसा जे वयर खंय धांवन येता आमकां आदार. सर्वेस्परा धांवन येता आमकां आदार. पूण संवसाराक लाभ जाल्यांक खंय धांवन येता आदार. धरणी पोंदा धांवन येता आदार. तेला धांवन येता आदार. भांगारा धांवन येता आदार. आनी काल तांच्या कृशे धांवन येता आदार. आनी तांच्या लायिल्ल्या तोटा बाटां धांवन येता आदार. देखून कितली सत्र्या पळया तुका आनी म्हाका आमकां. देखून आणि अधर्म्य संगता बसाना बगार बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता. हें गरजेचें. देखून आमी भागी आमकां कितलें आयको मेळटा देवाचे उतर. काल आयिल्ल्यांकी सगळो दीस 3 शिकोवणी. आज आयिल्ल्यांकी 3 शिकोवणी. मात्र न्ही परत परत काम करतना तुमी शिकोवणी घालून आयकतात. परत परत तुमी एक एकले आसतना परत परत शिकोवणी आयकतात. पळया न्ही कोण सर्वेस्पराचें धर्मशास्त्र संतोसता आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता. आयकल्यार पावना. नियाळ कालचें दिसा बरें जालें. कान आसा तें आयकल्यार पावना. ध्यान आनी नियाळ. जोशुआच्या बुकांत आमकां आयको मेळटा न्ही. 1:8 आनी 9 कितें म्हणटा. जोशुआ चॅप्टर 1:8 and 9 धर्मशास्त्राचें पुस्तक. धर्मशास्त्राचें हे पुस्तक सदांच तुज्या वोंटांचेर दवर. वोंटांचेर आसो म्हळ्यार वाचूंक जाय. वोंटांचेर वोंट हालाचे. आमकां पळय सायलेंट मौनपणी वाचतना जर तर आमच्या मतीन ती वचना आमच्या तोंडांत ती रिगाना जाल्यार व्हडल्यान वाचिची. वोंटान. देखून आमकां पयलें आमकां पळय उलोवंक सेमिनारींत आसतना स्पीच दिवंक आनी आसलें. आमकां कितें करूंक आसलें जाणात गे. उक्त्या टेरेसार खंय मैदानार पयस वचून एक बूक व्हडल्यान वाचूंक आसलो. तेन्ना आमची तोंडां उक्तीं जातालीं. उच्चारणे मात्र न्ही स्पश्टता म्हणटा आमी. स्पश्टता म्हळ्यार समजता तुका. सोंपें सारकें आनी स्पश्ट. थोडे तुमी हांगा साक्ष दिवंक येतात. तुमी तोंडांत उलयतात. उलयता समजना. कांय समजना. कांय कितें उलयता म्हाका समजना. तुमी आसतात भाव भयणीनो. त्या साक्षेचो कांय फळ ना. प्रतिफळ ना. परिणाम ना. प्रभाव ना. कित्याक तिमोथी सांगलें पावलान. तिमोथी बरयल्या 2ऱ्या पत्रांत 4 सकाळीं सुकाळीं आकाळीं सकाळीं आनी आमकां सकाळीं ओके. तिमोथी सांगलें सुकाळीं आकाळीं. तिमोथीचें 2रें पत्र 4 आनी वळ 1 वाच मुखार. देवा हुजीर आनी जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्यांची जर्ती करूंक येवचो आसा त्या जेजू क्रिस्ता हुजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रयाळ अधिकाराची आण घाल हांव तुका ताकीद दिता. देवाचो शब्द गाजय. गाजोवचें म्हळ्यार कितें. देवाचो शब्द गाजय. गजन्यो आयकल्या तुमी. गजनो म्हळ्यार घालें. पयलें हें घालताले तें पाज पुटोवंक कितें घालताले ते बॉम्ब आमी घाले म्हणटा ताका. घर नाळे हाका तुज्या रेस्पराक भायर सरतना. तोटो तो एक भाशेन खंय पास पडटा गजन्यो आयको मेळटाल्यो. गाजय. आनी जर तर आमी कोणाक आयकनाशें कोणाच्या कानांत तरी गानाशें उलयता. देखून फाटीं वचून वाच. तुज्या वोंठांचेर दवर म्हळ्यार अर्थ तो. धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुज्या वोंटांचेर दवर. व्हडल्यान वाच. हांगा वाचतलीं व्हडल्यान वाचून दी. हांगा येवन वाचतलीं व्हडल्यान वाचून दी. न्हिदल्यांक उठोवंक व्हडल्यान वाचून दीत. तांतू बरयला तें तुवें 17 पालचे खातीर दीस आनी रात ताचे ध्यान कर. वाचल्या पावना. ध्यान कर. मनन कर. नियाळ कर.
ध्यान म्हळ्यार ध्यान मग्नांत म्हळ्यार पेद्रू ध्यान मग्नांत आसतना ताका एक यें जाता वस म्हूण कोर्नेलियाच्या घरा वय ध्यान मग्न म्हळ्यार संपूर्ण तरान सोम्याच्या त्या एकवटांत ध्यान कर तेदना तू तुझ्या सर्व कामांनी सुफळ जातलो तुझे देवाचे उतार तुका पार्टनर जावन घे तुझ्या कामांनी तू सुफळ जातले आणि तुका जैत लाभतले 30 वर्सांत हांव हें उतार हांवें घट्ट धरला खंयच्याच मनशाच्या हातांत पडोंक हांव वसोंक ना आनी खंयच्या मनशाची सालाय हांव सिरियस घेना तुमी चिंतून अहंकार न्ही पयलो प्रथम कितें म्हणटा स्थान आनी मान देवाच्या उतराक पूण हरयेपटी देवाच्या उतरानच म्हाका प्रेरण दिला हरयेपटी देवाच्या उतरानच म्हाका वाट दाखयल्या हरयेपटी देवाच्या उतरानच म्हाका सारकी सलाह दिल्या कित्याक देवाचे उतार सत वय फटकी सत वडली भावान उल्लेख केलो तूं चलतना फाटल्यान जावन तूं तुज्या कानांत ते उतार येता उजव्याक आनी दाव्याक तुवें गोवन अशें सीदा वाटेन वचचें म्हण देवाचे उतार तुका सत्राय दिता वास मुखार हांवें तुका फरमायलां न्ही दृढ आनी थीर राव भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजे सवय आसतलो आतां हांगा सरस्वती तुजे सवय खंयच्या रुपार आसा देवाच्या उतरा रुपार म्हळ्यार देवाच्या उतरांची जाणवाय तुका दिवन तो तुका सांगात दिवन आसा सलोवन आसा जाणवायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा जाणवायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका दिवंक ती जाणवाय देवाच्या उतरांत आसा जाणवाय भाव भयण आनी कितें म्हणटात ती जाणवाय ताका त्या जाणवाय आखेर अंत ना हरयेपडी तूं आनी गुंडाक वसोंक तुका वाट दाखयता ती जाणवाय आतां पाटी येवन वास 8वी वळ तसलो मनीस उदकाचे देगेर लायलेल्या आनी व्हाळांत आपली पाळा पावयतल्या रुका सारको पाळां व्हाळांत गेल्यांत उदक घालची गरज आसा तशें तुज्या जिणेची पाळां ह्या तूं देवाच्या उतरांत गेल्यांत तुका त्या पाळांक कोण दिता कितें बॉल दिता कोण देखून तूं कोलोसेकारांक बरोवन सांपाल म्हणटा न्ही तुज्या जिणेची पाळां ताजे ते रोंबोन दिता वस्वर 2 आनी 6 आनी 7 कितें म्हणटा कोलोजियन चॅप्टर 2 वर्स 6 and 7 क्रिस्त जेसूक तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला हांगा क्रिस्ताचे जो स्वीकार करचे म्हळ्यार ताजे उतार आमी स्वीकार करचे कित्याक ताजे उतार आमी स्वीकार करतना कोणाक आमी स्वीकार करता देवाच्या शब्दाक आमी स्वीकार करता देवाचो शब्द कोण जेसूस तो देवाचो शब्द देखून क्रिस्ताचे जेजूक तुमी तुमचो सोमी म्हूण स्वीकार केला तर देखून ताचे सवय जियोंक फुडें सरा तुमकां शिकयल्या त्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळां ताचे रोंबोन दवरा कोणी जाल्यार तुमकां काल म्हणटात म्हळ्यार खंयच्यान कोणी तुमकां यू मे फेल इन एनीथींग बट जीजस नेवर फेल्स म्हणून म्हळ्यार देवाचे वता केदींकच तुका सोलवंक दिना 100% तुका रिजल्ट जोड दिता देवाचे वता 90% न्ही 99% न्ही देवाचे उतार 100% सत देखून जोशुआ सांगलें ध्यान कर न्ही तूं तुज्या कामांत सफळ जातलो 100%. देखून केदार सांगचें कोणाय कडेन तुमी सालाय सर वचना देवाचे उतार काडून देवूच तुमचे लागीं उलयता. हांवें हाजे पयलीं सांगलां न्ही बायबल इज द टॉकिंग बूक म्हणून पळयत पुस्तक उलयता उलय उलय सोम्या आयकता साकोर तुजो उलय उलय सोम्या आयकता साकोर तुजो चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पळोवंक तयार चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पळोवंक उलय उलय सोम्या आयकता साकोर तुजो हा उलय उलय सोम्या आयकता साकोर तुजो. देखून देवाच्या उतरांचेर आमी आमचें जिवीत बांदून हाडचें म्हळ्यार कितें हाच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया जेजून ताचें उतार दिवन लोकांचें जिवीत सफळ केलें. आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत अवस्वरसो वळ 17 पयलें वास आनी उपरांत
20:20. उपरांत जेजू तांचे सांगाता दोंगर देंवून येवन एक मैदान सुवातेर रावलो. थंय शिसांचो एक व्हड जमो ताचे भोवारी आसलो. सगळो शिसांचो व्हड जमो मात न्ही जायत्या कित्याक लोक ताच्या फाटल्यान येतालो कित्याक आनी इट्स वस्तू कितें म्हणटा तो वांजेल शुभ वर्तमान बरो करून मागीर आमी आयकया मातेवाचें वांजेलां वयमू ती कितें गेलां दोंगरा वयलो आवसवर 5 आनी वोळ 1 ताजे वयर कितें बरयलां मॅथ्यू 5:1 वचच्या पयलीं वयर कितें बरयलां दोंगरा वयलो प्रसंग. दोंगरा वयलो प्रसंग. ह्या प्रसंगांत आमचो राष्ट्र कितें पिता म्हणलो गांधीजी कितें जाल्लो प्रेरीत जाल्लो जेजूच्या ह्या शिकोवणे वरवींच. आनी राधाकृष्ण आमचो सुरूसो कोण तो प्रेसिडेंट तोय म्हणटा जेजू सारको गुरू दुसरो देखून तो आमचो भाव तांणी केदाळ गायता न्ही सतगुरू येसू सतगुरू येसू. सतगुरू म्हळ्यार 7 गुरू न्ही तुमकां आसात पळय 6 आनी 7 गुरू. सतगुरू म्हळ्यार 7 गुरू 7 गुरू सतगुरू. देखून पंडित राधाकृष्ण म्हणटा गुरू कोणी आसा जाल्यार नीज गुरू आसा जाल्यार तो क्रिस्त शिवाय नाजरेतचो जेजू शिवाय दुसरो कोणूच नीज गुरू ना शिक्षक ना. ताच्या जल्मा दिसा न्ही शिक्षकारा काले म्हणटा दिनाचरण केलें आसा न्ही सप्टेंबर 5 तारखेर न्ही. पण ताणें सांगलें ताणें कोणाक गुरू केल्लो जेजूक. गांधीजीन कोणाक गुरू केल्लो कोणाच्या उतरांनी ते प्रभावीत जाल्ले. आनी हांव तूं आमी कोणाच्या उतरांनी प्रभावीत जाता आनी सफळ जाता. थिंगा लोकांचो जमो शिसांचो जमो ताच्या फाटल्यान येतालो ताका आयकूंक येतालो ताजो प्रसंग. आज भाव भयणीनो हांव संतोश पावता न्ही जाय की हांव सांगता देवाचे उतार दिवच्या सेवकांक पळयतना लोकांचो जमो पळयतना भाव व्हरतो संतोश जाता म्हाका. आनी थोडे हातूं वाचलें 98% क्रिस्तांव लोक आनी आतां थोडे थंय देवा सेवा खूब जाल्यात आनी तांचे एक काले म्हणटा तें क्रुसेड म्हळ्यार समजता तुमकां कितें म्हणटा आमी कन्वेन्शन म्हणटा इंग्लिशान कन्वेन्शन म्हळ्यार काल जाता लंगर म्हणटात इंग्लिशा पंजाबी भाशा आनी कितें म्हणटात सभे सभे व्हडली सभा महासभा लाखांनी लोक देवाचे उतार आयकूंक खुटसात देवाचे उतार आयकूंक. बरो जाणतो जायतो काली म्हळ्यार संवसारी रितीन संवसारी गरजो कान येवन येतात. पूण हेपटी देवाच्या उतरांची तुका रूच लागल्या उपरांत संवसारी गरजो आतां हांगा आसले आमी संवसारी गरजो मुखार दवरना सांगी हांगा येता हांव कितें कसले बूक घेवन आत्म्याची बूक घेवन कोण थांबयता कोण बागयता बूक मोजी तांबय तान मोजी बाग बूक मोजी तांबय तान मोजी बाग तुझ्या त्या मोगा म्हाका तूं वागय तुझ्या त्या मोगा म्हाका तूं वागय. जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेतात तशें तुझ्या मोगाक सोम्य हांव लालयता. जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेतात तशें तुझ्या मोगाक सोम्य हांव लालयता. आनी प्रसंग दितना जेजू कितें सांगूंक खुशी व्हरता आपल्या शिसांक एक 20व्या वळीन तावन 20 आनी 26 वळ पर्यंत. उपरांत ताचे वयर कितें बरयलां भागी आनी निर्भागी दोगांयकी दवरतात कोण भागी कोण निर्भागी. माथ्यावाच्या वांजेलांत आवसवर 5:3-12 खाली कोण भागी म्हूण सांगलां. पण हांगा लुकाच्या शुभ वर्तमानांत भागी कोण निर्भागी कोण म्हूण दोनी सांगलां. आतां आमकां विचारलें आमी भागी गी निर्भागी म्हणलें आतां एक एक आमकां आमच्या दोळ्या मुखार देवाचे उतार दवरतलो. उपरांत आपल्या शिसांचेर आपले दोळे उबान तो म्हणालो शिसांक सगळ्यांक सांगता एकल्याक न्ही थोडे देवाचे उतार दितले काल एकल्याक पळोवन सांगतात दुसरे कडेन पळोवंक भिरांत घे काले म्हाका कळीत ना. देवाचे उतार दितले आनी हर एकल्याच्या दोळ्यांक दोळे घाल म्हणल्यार बरें उतार दिवचे जाणा ते तुमी. हांगा पळय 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 देवाचे उतार कितें म्हणटा वास वास आपल्या शिसांचेर आपले दोळे उबान शिसांचेर सगळ्यांचेर दोळे उबारन तेदा कितें जाता कम्युनिकेशन म्हणटा आमी. कम्युनिकेशन म्हळ्यार तूं देवाचे उतार तांकां दिवंक शकताय. जावं पुरो देवाचे उतार दिवच्या पयलें म्हाका सोम्यान दुसऱ्या रितीन तयार केल्लो
नाच आनी संगीत 3 वर्सां शिकोवन ताज्या पयलें सेमिनारींत आसतना डिप्लोमा कर जावं पुरो हें कितें म्हणटात कम्युनिकेशन टॅक्निक्स म्हणटा आमी कम्युनिकेशन टॅक्निक्स म्हळ्यार कितेंय तुका स्पीच दिवचे टॅक्निक्स आसात टॅक्निक्स म्हळ्यार कितें उलोवचें रीत मात्र न्ही ते एक डेलिव्हरी म्हळ्यार कितें म्हणटात देवाचें उतार दिवंक एक कितें नॅक न्ही ते क्वॉलिटीज आसूंक जाय हर एकल्याड उलोवची खाली उलयल्या मात पावना आमी सीदा थोडे आसात हांवें पळयलां दोळ्यांक दोळे घालूंक भियेतात तांचे ती भिरांत आसा देखून दोळ्यांक दोळे घालूंक भियेतात आमचो एकलो पाद्र्याप आसलो पयल्लो SVD म्हळ्यार इंडियाचो पयल्लो पाद्र्याप तो आमकां मेळ्ळ्या वेळार पळयता थंय उलयता आमचे कडेन कोणी आमकां पळयना आनी एका दाळ आमी वतीशीन पळयता म्हणून आमी येवन मुखार रावल्यार वयशीन पळयता भाव भयणीन हांतूय आसा तुका कितें कळीत करूंक आसा कोणाक कितें तुका कितें मॅसेज दिवंक आसा तुका संदेश दिवंक आसा आतां हांवें संदेश सिल्वीक दिजे हांव पळयतां हाका सिल्वी तुवें तर शंकरचें समान न्ही तूं हांवें पळय सिल्वी बसला हांगा आनी हांव पळयतां रिच्चीक समजलें तुमकां हें लुकींग लंडन टॉकिंग टॉकियो जावं नजो लुकींग लंडन कित्याक तिसरो न्ही तिरसो दोळो आसल्यांक तांचो दोळो इशीन पळयल्यार तोंड इशीन उलयता न्ही तशें न्ही हे ल्हान सांगता जावं परत थोड्या फावटी आमकां हें कित्याक सांगता पात्र हांगा जेजू पळय साबार फावटी आजो आमी कितें आमी सत्रे करूं ना आपल्या शिसांचेर आपले दोळे उबारन तो म्हणालो म्हळ्यार हांव तुमच्या कडेन उलयतां न्ही आमच्या ओनोदी कडेन जेजू उलयतालो शिसां कडेन न्ही सुकण्यां कडेन साबार फावटी तुमकां न्ही थोडे उलयतना कोणा कडेन उलयता कितें उलयता संदेश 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 वसाजे त्या जाळमा तो सीदा येता दोळ्यांतल्यानी भितर रिकता आयकल्या बरी कानांतल्यानी भितर रिकता तोंडांतल्यानी भितर रिकता बाबा लेन्सीन पोरेक कामान बरोवन धाडलें तुमी वाचल्या The word of God should enter through your eyes, through your ears, through your mouth, through your skin, through your all body parts म्हणून भितर सरायचे आनी त्या जाळमात कितें सांगलां तें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत कसता तें आयका कितें म्हणालो जेजू तुम्ही दुर्बळी कितली बागी देवाचे राज तुमचे आतां जेजू फाटल्यान येतालो ग्रेस्त मनीस की दुबळो मनीस ग्रेस्त मनीस तांच्या रावळ्यारांत आसले जेजू फाटल्यान वेतले दुबळे आतां जाल्यार पळया संवसारी रितीन कोण चड दुबळे दलीत म्हणटा आमी कोणाक आदार ना आसरो ना दिसपडतो ग्रास सोडून कश्ट ते सोम्याक सोदून येतात कित्याक ग्रेस्त मनशाक तांची ग्रेस्त काय जेजू शिवंक सोडिना केदाळ तुमकां सत्रा तुमची संवसारी रितीन ग्रेस्त जावंक तुमी सोदिनाका तर तुमी ग्रेस्त जाल्यार तुमी संवसारांत ग्रेस्त जाल्यार सर्गार तुमी दुबळे जातल्यात तुमी पयल्याच सत्राय दिल्या जेजून संवसारी ग्रेस्त काय नाका अंतस्कनी दुर्बळे म्हळ्यार हांवें ती सर्गीची जन्माय आनी कितली जोडूंक आसा ग्रेस्का आनी कितली जोडूंक आसा ती पवित्रताय आनी कितली जोडूंक आसा तो मोग आनी कितलो जोडूंक आसा ती शांती आनी कितली जोडूंक आसा हांव दुबळो अंतस्करणांत हांव दुबळो कित्याक ती सर्गीची ग्रेस्का आनी केमे जोडूंक आसा साबार मनीस संवसारीतून ग्रेस्त पूण तांच्या अंतस्करणांत ते पोकळ त्या संवसारीक ग्रेस्का वरी तांकां न्हीद ना शांती ना समाधान संतोष ना देवाची वळख ना गिन्यान ना समजून ना कांय ना पूण आमी हांगा अंतस्करणी दुर्बळे म्हणून कळटना आमकां ती सर्गीची ग्रेस्काय उक्ती जाता आनी जेन्ना आमी ग्रेस्त म्हणून चिंतता आमकां सगळीं दारां बंद जातात जेजूस म्हणा न्ही गे ल्हाना भुरग्यां बरीं जाल्ल्या करीत सर्गीच्या राजनात आमी आतां ल्हाना भुरगीं जावचीं म्हळ्यार कितें ती संवसारीतून ग्रेस्त गे जानव्यान ग्रेस्त गे सांगा खंयच्यान ती ग्रेस्त गे ती एकदम नितळ मनाची नितळ काळजाची नितळ जिवीत तांची देखून आतां ग्रेस्त मनीस मेलो दुबळो लाजार मेलो सर्गा कोण गेलो आनी तुमचा साठा पूण
कोण दुबळी सर्गीच्या रास्तांचे म्हळ्यार हांगात तसा हांगा समजाचे ग्रेस्त मनशाक संवसारान तो ग्रेस्त जाल्लो वय पूण सरकार तो हांवें जायते फावटी सांगलां न्ही भाऊ ओली गोरी आसतना कुवेट तावन येताले हांगा कळनासतना हांगा तो आनी भाऊ राणी दोगी हांगा सुखान आसतना रेत्रेक हजर जाताले न्ही आनी केदां म्हणटा तांकां थंय साजा साजा आतां भाऊ जॉन्सन आयला भाऊ राणी आयला थंय काम करतना तांकां साजा कित्याक तांचे बॉस आसात तांचो दोनी आसात तांचे कडेन दूड कुसता आतां दूड कसो करचो म्हूण तांकां कळना देखून सदांय पार्ट्यो सदांय पिवणे सदांय माजा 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 खंय देखून हांवें सांगचें तांकां माजा तुमकां साजा पूण एक दीस येतालो तांकां वयर साजा तुमकां माजा हें बरोवन दवरलां भाव भयणीन देखून दुबळी म्हणून संवसारी दुबळी काय आमकां वायट न्ही भियेनाकात आमची मालगाडी दुबळी आसली वय मू वय की न्ही पूण ती देवाक मानवची जिणी जिवन आसली बरी जिणी जिवन आसली संवसाच्या वस्यांक संवसाच्या वडण्यांक संवसाच्या ताळण्यांक संवसाच्या त्या नालिसायक ह्या संवसाच्या त्या गुलामपणान ती जियेनातली देखून जेजू सांगला आमचो दीस पडतो ग्रास वय की न्ही फाल्यां वचो म्हूण सांगला हांगे आयसो दीस पडतो ग्रास आनी आमच्या मालगाड्यांक तेंच आसलें आयसो दीस फाल्यां भशेन तांकां चिंता नातली आयसो दिलो फाल्यां येताना परतून फाल्यांचो दीस आयसो जाता की ना परवांचो दीस येताना आयसो जाता की ना मागीर गंतस्कनी दुर्बळी तांचे नांव आसा देवाचे रास तुमचे देखून त्या कंतारांत हांवें सांगलां भागी तुमी मुझे पागी रावोंक वेंचला मुझे संगे जिवेत आसा मुझे लागी येया तुमी धावून वेगी भागी तुमी मुझे पागी रावोंक वेंचला मुझे संगे जिवेत आसा मुझे लागी येया तुमी धावून वेगी संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा करो तुमकां सर्गी राजान म्हज्या सदांच तुमकां बसूंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा करो तुमकां सर्गी राजान गोपान म्हज्या आमकां बसूंक भागी तुमी दुर्बळी भागी तुमी निर्मळी भागी तुमी दयाळी लाभता तुमकां दया मुझे भागी तुमी दुर्बळी भागी तुमी निर्मळी भागी तुमी दयाळी भागता तुमकां दया मुजी कोण दुर्बळी ती भागी आता उपरांत जेजू कितें म्हणटा आनी कोण भागी तुम्ही आता भुकेल्ली कितली भागी आता भुकेल्ली कितली भागी तुम्ही दोशी जातेल्यात हय न्ही संवसारांत आमकां जावं पुरो कितलो लोक ग्रेस्त आसा संवसारांत चड लोक ग्रेस्त की दुबळो आमच्या भारतांत जाल्यार आमकां तितलें गरीबपण दिसना पूण आफ्रिकाच्या जायत्या देशांनी दुबळी काय म्हळ्यार आटकुटां मात्र आसा तांचे जल्माली भुरगीं काली हाडां आनी खात घेवन जल्मातात थोड्या देशांची ती परिस्थिती पळयतात हांवेंच पळयलां कितले कडेन ते मेल्ल्याचे काले म्हणटात मनशाचे मांस खावन आसचे उदक नासतना गायचे मूत पिवची थोडे व्हिडिओ पळयतना साबारपणी आमी चिंता कित्याक ही निंगे दुबळी काय कित्याक ही दुबळी काय कित्याक लोकांक खावंक ना जेवंक ना कित्याक म्हळ्यार ग्रेस्तांनी कितें म्हळ्यार विभाड केल्लें जेवण आसा न्ही तें जेवण दिल्यार कोणूच ह्या संवसारांत भुकेन मरना खंय तितलें खाण जेवण वरवीं आसा ह्या संवसारांत पण दुबळ्या धाकट्यांक
खावंक ना जेवंक ना पूण जेजू म्हणटा आतां भुकेल्यात तुम्ही दादोशी जातेल्यात एक दीस येतलो सम्याच्या जेवणांत सर्गींच्या राज आपोने आयल सक्कड जायार जाला ससनाच्या जेवणा सर्वांक पयला ओडू जेवण संवसारांत ग्रेस्त मनीस कसो जेवतालो ग्रेस्त आनी दुबळो लाजार न्ही त्या ओपारींत संवसारांत ग्रेस्त मनीस कसो जेवतालो मेजार बसून जेवतालो दुबळो लाजार मेजा वयर पडून कुटके खावन वय मू कोण दादोशी आसलो संवसारांत लाजार वय मू पूण सर्गींच्या राजांत कोण दादोशी आनी कोण कितें म्हणटात ओगडावन पाताळांत देखून साबार पटी चिंतात ना लोकांक कितें देवाचें वता म्हण संवसारांत आमकां खावंक जाय जेवंक जाय काली दीस पडतो ग्रास आसा न्हू आमच्या कुडीक बोळ भलायकी आसा जाल्यार निर्दोशी जावन आमी जियेता जाल्यार आमी भागी भाव न्ही ग्रेस्तां बरी जियेता जाल्यार देखून जेजून म्हळां कोण दुबळीं ती भागी कोण भुकेल्यान ती भागी तुम्ही आता रडतेली कितली बागी तुम्ही हांसतेल्यात मात्र न्ही आतां हांगा खाली 2 मात्र नमनेच्या मनशांक मुखार दवरला माथेवाच्या अंजलांत आमी आयकुया आनी कोण भागी म्हणलें आयकुया मागीर निर्भागी कोण म्हणलें मागीर हांगा फाटी येवया मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 3 न्ही 4 मुखार एका रुदान करतात ती कितली बागी जावं पुरो हांगा रुदान आसा रडणें आसा वेळाप आसा खंत आसा बेजार आसा कित्याक आमी क्रिस्ताक वळखले देव बिरांतीन जियेतल्यांक संवसारी मनीस कितें करता तांचे जुलूम चलयता अधिकार चलयता पदवी चलयता मस्त चलतात पूण हांगा देवचे उतर सांगता आतां रुदान करतली तुमी कितली भागी देव तांकां बुजयतलो कोण बुजयता जेजू बुजयता जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू बुजयता जेजू बुजयता जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू बुजयता जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदा जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदा जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार देखो न्हू हांगा रुदान करतली भागी बुजोवन दिता देव आतां ग्रेस्त मनशांक पळयात हांगा कोणी तांच्या कुटुंबांनी मेल्यार तांकां कोणाची बुजोवन तांकां बुजयना पूण हांगा कोण दुबळी आसात सोम्याच्या एकवटांत आसात देवाच्या उतरां मुखांत सोम्याच्या एकवटांत भावार्थांत जीवन आसात तांकां देवाचे उतारच बुजयता ह्या ग्रेस्तांक तुमी कितलेंय देवाचे उतार दिया कितलेंय तुमी ते पळय हांव आदेश म्हणल्यार त्या आनी तूं सिडींतली कोंतारा तांच्या मुखार तुमी गायन करा तांचें रडणें रुदान रावना पूण कोण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात तांचें थंय दूख आसा जाल्यार तांकां देवच बुजयता कित्याक वचूंक आसा ताकाय आसा म्हाकाय आसा आज ताका फाल्यां म्हाका म्हणलें चिंता पळय मात्र न्ही कित्याक ग्रेस्त मनीस ह्या संवसाराक आशेवन चिटकोवन वय मू त्या ग्रेस्त पिशाचे ओपार आयकल्या म्हण तुमी हेत्त पिशा आयच्या राती तुजो जीव तुजे लागसो विसारसो आसा तुवें दास्तान केल्ली आस्त देखून तो ताका बुजोवन मेळना ताका बुजोवन मेळना हांवें सांगलें न्ही तेंकी एकलो भंगार असो व्हडलो बिजनस आसलो मनीस प्रायमत मरताना सक्कड आयले ताजे सक्कड कुटुंबाची मालगाडीन जावन निमाणी पर्यंत सक्कड ताज्या बोंतोनी आसली हो निमाण्या तनीर आसा दोळे उक्ते केले सक्कडांक पळयलें आल्या सक्कड आयले आतां म्हज्या मरणाच्या तनीर निमाणे तो म्हणालो तुमी सक्कड आयल्यात की म्हजे बिजनेस कोण पळयता ताका मरणाच्या घडये कितें ताका पूण दुबळ्या मनशाक बिजनेस मुखार येना ताका कोण मुखार आसा हांव देव बिरांतीन जियेला म्हाका व्हरूंक आयला म्हाका ताच्या गोपांत दवरूंक आयला म्हणून देव ताका बुजयता हांवें सांगलां तुमकां कोण ह्या संवसाराक लाभ जाल्यात आशेलां ती मरतना बारी एक कितें म्हणटात धडबडोन न्ही काले म्हणटात भिरांकूळ मरोंक नाका तांकां पूण देवाक कोण वळखलें आसा त्या देव बिरांतीन कोण जियेतली ती राखतात सोम्या केन्ना तूं येता आपूण व्हरूंक म्हणून वय की पळया
देखा ना अंगार उधान करताय देव तुका बुजयतलो. आणि मुखार वास सादी बोळी कितली बागी पृथ्वी जातेली तांचे दाय. कोण भागी हंकारी भागी म्हणा ना देवाच्या आता. कोण सादी कोण बोळी कोण भुरग्यां सारकी ती भागी कित्याक पृथ्वी जातेली तांचे दाय. नाही साध्या बोळ्यांक कोणी हंकार दाखयताल्यांक गर्व दाखयताल्यांक मट्ट दाखयताल्यांक न्ही हें वाडलें तांचे सांगता कोणी थंय मेळोंक वचना उलोवंक वचना पळोवंक वचना वय की न्ही. सादी बोळी असल्यार मामा कसं आसा बाबा कसं आसा मावशे कशी आसा पयलीं मेळनासली माटवांत हर एकल्या कडेन उलोवंक आतां पळय अशें आठ नेट करून बसतात कोणी लागीं वचून उलोवंकूच धैर्य घेनात. तांचें माट्ट कितें ताचो अहंकार कितें तांचें कितें कालें म्हणटा नेसान कितें हांवें सांगलें कितले दाखले दिवेत. सादी बोळी म्हणटा बाबा कसो आहे माय कशी आहे आबा कसो आहे व्हडली माय कशी आहे. सादी बोळी पयलें सक्कड आमची पळया न्ही ती सादी आसली बोळी आसली कोणी वळख नातलो सयत वचून ताका मेळोवंक उलोवंक शकतालो. पूण आतां 2 फुटी चिंतीचे हाजे कडेन उलयत गी हाका वचून मेळ्ळेत गी. देखून तूं आनी हांव सादी जाल्यार बोळी जाल्यार आमी भागी कित्याक भागी पृथ्वी जातेली तांचे दाय. मातशा मा बरी खंय गेल्या रे तुका आपयलां गे आपोवंक ना म्हणून हांवें आसता रावचें गे. खंय जाल्यार तांकां मान खंय जाल्यार तांकां स्वागत खंय जाल्यार तांकां वेलकम वेलकम. हां पण बरें नाशिल्ल्याक हांवें एक व्हिडियो पळयल्लो कोणाची बरी व्हडली पार्टी चलता खंय 5 स्टार हॉटेलांत एकलो बिचिता भितर गेला थंयच बागलार आसलें कळ्ळें हॅव यू गॉट इन्विटेशन नो गेट आवट म्हणालो. तेन्ना तेकलो दुबळो कोणी आयलो जाल्यार जस्ट वेट आय विल ब्रिंग समथींग म्हणून ताका एक पॅकेट तरी आनी दिते आहलें तुमकां इन्विटेशन नासलें रे. देखून हांवें सांगलें न्ही पयलींच्या रितीन बांदून एकलो 8 ते 5 गेले क्लब आब येतालो असोच येतालो तो अरे का बुधवार येतालो तो ना बुधवार आमच्या सेमिनारीन ते बिपाचें मास आसतलें ते दोगी येताले कामिला आनी अच्छा वो मात्र आब येतालो तो अक्रिस्तांव येतालो एक 12 वर्सां येतालो दनपार बरें करून जेवन वतालो. सादो पळो केन्नाय ताका आमी रावोंक ना कोणें ताका रावोंक ना. हांवें सांगलें कोणी तशें आयल्यार कोणाक तुमी तशें आडयनाकात. सादी बोळी कितली भागी म्हणटा देवाचे उतर. हांवें जायचे तुवें जाय आमी सादी आनी बोळी आमी भागी आनी कोण भागी देवाची कुशी करूंक भुकेतात आनी तानेतात ती कितली भागी. सभार पुटी आमी ताजी खुशी हाजी खुशी हांची खुशी तांची खुशी आमी ते पुटी आयकलां देवाचे उतर ताका मानवाची जी न्ही न्ही आमी कोणाक मानवाचे देवाची खुशी करी जे म्हळ्यार देवाक मानवाचे तितलेंच. आनी देवाची खुशी करतली आमी भागी. थोडे फावटी आमी मनशांक भियोन न्ही आज थोडे आसात सेवक आसात कोणी मंत्री आयले म्हणटना ते जातात चिवा उंदीर कोण मंत्री वड की देव वड तुमी जाणात हांव नांव काडिना हांगा हे पुटी मिसाचें सांगलें मिसाच्या बलिदाना वेळार उंडो उबारतना काल्स उबारतनाच रावोन एका गवळीक बापान एका राजकीय फुडाऱ्याक वयर आपोवन ताका वय हांगा मिसाचें बलिदान रावोन ताजे कडल्यान स्पीच दिवयलें वय मू तुमकां गोत्त आसा नांव काडिना पूण ताजी गत ताज्या कुटुंबाची गत ताज्या पुताची गत आनी कितें जालें तुमकां कळीत आसा मू आतां हे जैलांत आसात. कोणी तो जावन दी केदो व्हडलो जावन दी देवा मुखार कोणी व्हड ना बाबा तो कोणी जावन दी बसून दी तितून पर्यंत मान महिमा ताका कितें वाचलें देवाची खुशी करता करूंक भुकेतात आनी तानेतात ती कितली भागी. केन्नाय हांवें तुमकां सांगलां न्ही मदर तेरेसा मागण्यांत आसली एकलो DSP आयलो तिका मेळोंक सकाळीं आनी ती एका सिस्टराक सांगलें जाल्यार म्हाका मदरा मेळोंक आसा म्हणून तिका आपय म्हणून मदर आपोवंक येताना चापल्या कपेलांत ही सिस्टर वचून आपयता मदर तेरेसा कितें म्हणाली आतां म्हजें अपॉयंटमेंट म्हज्या जेजू कडेन आसा ताका बसूंक सांग. आतां म्हजें अपॉयंटमेंट म्हज्या जेजू कडेन आसा ताका बसूंक ना राखोंक सांग. कोण वड DSP वडगी हाका म्हणटा देवाची खुशी करतलें बागी नेवर कॉम्प्रोमायज केदींच कॉम्प्रोमायज करनाका कोणाच्या बेश्टवणेक तकले बागे नाका देवाची खुशी करतलें बागी आनी ती दादोशी जातल्यात हांगा न्ही जाल्यार न्ही सरकार तुमी दादोशी जातल्यात. तेदा सरकार वेतान देव कितें म्हणू येयात येयात तुमी विसरून काडल्या न्हू बघा तुमी संतोस म्हज्या भुरगीं तयार केला तुमकां वर्त्या संतोस अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या येयात येयात तुमी
विसरून कळल्यानं बघा तुम्ही संतोष म्हज्या भुरग्यांक तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषा अधीन दिला तुमच्या. आनी कोण भागी? दया दाखयतात ती कितली भागी, तांकां दया मेळटली. तूं दया दाखयताय, काकलो दाखयताय, बिरमोत पावताय दुबळ्या धाकट्यांचेर, गरिबांचेर, नेण्ट्या भुरग्यांचेर, ह्या पिडेस्तांचेर, ह्या कश्टांतल्यांचेर. तूं भागी म्हणटा देवाचे वता. कित्याक? देव दयाळ पळय मू. आतां आमी कित्याक भागी? देवाच्या सारक्यान स्वरूप तुजें तें आयिल्ल्या वेळार तूं भागी. लूक चॅप्टर 6:36 कितें म्हणटा? जसो तुमचो सर्गीचो बाप दयाळ तुमी जायचे दयाळ वय मू. देखून तूं दया दाखयता जाल्यार तूं देवाक मानू आल्लो. ऐका देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया. देखून हांगा दया दाखयतली भागी. तुमकांय दया मेळटली. हाज्या पयले हांगा बॉक्सांची शिकोवन कोणें आयकल्या तुमकां कळीत आसा. जेम्स चॅप्टर 2:13 जाकोबाच्या पत्रांत वचो 2 आनी 13 कितें म्हणटा? तूं दया दाखयताय तुजी दया विनेस कितें? तूं दया दाखयना जाल्यार ऐका जेम्स चॅप्टर 2:13 कित्याक जाणे दया दाखोवंक कोणें ना दया दाखोवंक ना ताची दये विणे नीच जातली. कित्याक आमी दया दाखयचे? आमी दया भाग्यवान दाखयल्यानी न्ही कित्याक आमी दया दाखयचे? आमी दया जोडीचे तर. कित्याक आमी मोग दाखयचे? आमी मोग जोडीचे तर. आमी कित्याक हेरांक बरें करीचे? हेरांतून आमकां बरें हें चिंता. तूं कितली दया दाखयता देवाच्या वता तुकाय दया मेळटली. दया विशयान जायते आसा न्ही. म्हाका जाय दया न्ही वय म्हण जेजून म्हणून माते वाचवांजेला वचो 9:13 आयिल्लो खाल्याक तो. मॅथ्यू चॅप्टर 9:13 वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया दया न्हय बलिदान. देखून दया दाखय आनी तुका दया दाखय येस पातके जाल्ल्या म्हजेर तो सुटकाला भंय अस्क जाल्ल्या म्हाका दया दाखय जेजू पातके जाल्ल्या म्हजेर तो सुटकाला भंय जेजू अस्क जाल्ल्या. आनी कोण भागी? दया दाखयतले भागी. आनी कोण भागी? नितळ मनाची कितली भागी. नितळ मनाची कितली भागी. देव तांकां पळोवंक मेळटलो. देखून आमचें कुशडें मन आसल्यार आमकां देव खंडीत लागीं सरण आनी आमी देवाक लागीं सरूंक शकना. देखून ल्हान भुरग्यां बरी जाय म्हळ्यार नितळ मनाची. ना कुशडेपण, ना वायट चिंताप, ना मेळ्ळें, ना अशुद्धपण, ना कोणा विरोध कांय वायट चिंताप, कोडी या दुर्सोने. नितळ मनाची कितली भागी. देव तांकां पळोवंक मेळटलो. देखून आज कितले पळया न्ही गे. तूं हांगा नितळ मन आसा जाल्यार सरकार तूं नितळत आसतलो. हांगा आमचें मन कुशडें जाल्यार ती कुसाड्याक घेवन आमकां सर्गा वचूंक जाता. कितें मेळ्ळें जाल्यार अशुद्ध आसलें सरकार प्रवेश जाता जायना. देखून हांगा आसतना तुजें मन नितळ, तुजें काळीज नितळ, चिंताप नितळ, उतर नितळ, मात न्ही सगळी तुजी जिनीस नितळ. देवच तुजें सवें. कितें आमी देवाचें मंदीर वयगी न्ही आनी कितें हरशीं कितें अशुद्ध मेळ्या टेंपलांत देव जियेताय. कित्याक जियेना? तो पवित्र देखून तुजें न्ही मोनी पवित्र जाय, जी काळीची पवित्र कुडी पवित्र जाल्यार मात नितळ जाल्यार मात वय मू शुद्ध आनी परिशुद्ध जाल्लो. देखून आमी कितें म्हणटा कन्नडांत हांव तूं कोंकणींत पवित्र पवित्र म्हळ्यार कन्नडांत परिशुद्धरू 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 म्हळ्यार ಶುದ್ಧವಾದ ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ನಿವಾಸ ಮಾಡುವವರು. देखून मन नितळ तूं देवाक पळयतलो. आनी कोण भागी? समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली भागी. देव म्हळ्यार कोण? शांती वय मू समाधान वय मू देवाचें सारकें आमी जोडीचें म्हणलें. तूं आतां देव कितें हाडून आयिल्लो ह्या संवसारांत? जेजू जल्म मारलो ह्या संवसार कितें हाडलो? मोहन आसल्या देवाक महिमा आनी शांती संवसारांत आसल्या ताज्या देवाक वळखल्या मनवाल्ल्या मनशाक ह्या संवसारी. देखून शांती देखून हाची सुवार्थ आसा न्ही. सुवार्थ आसा कित्याक? हाज्या पयलीं सांगलें एफेस घरां पयल्या पत्रां वचवर 6 आनी ओळ 15 या 16 समाधानाची सुवार्थ परगट करूंक तुमच्या पांयांचे जावं ते केले मोचे. ऐका समाधानाची सुवार्थ समाधानाची सुवार्थ परगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बास तुमच्या पांयांचे मोचे जावं. देखून हांगा सुवार्थ आयकून तुमी घरा वेतान वडोली भावान सांगलें न्ही शांती विल्ला म्हण बरयलां. वळगे वदरे शांती इल्ला. आशिर्वाद म्हण बरयलां. इल्लो वेळ बसला तें कळटा वाद विवाद नो आशिर्वाद वय मू.
पोरी आम्ही पडलेलं मार्गावर पडलेला ते घराचे आम्ही मागणं करू येताना कुशीच्या घरा ब्लेसिंग्स म्हणून आम्ही चिंतले कितले ब्लेसिंग्स आज कोणाक होते देवा गुत्तू गुत्तू नाव दिला ब्लेसिंग्स हांगा देवाचे होते कितें म्हणटा समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली बागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटली. आमी कोण तुका समाधान आसा हेरांक तूं समाधान जोड दिताय. आमी खरेंच देवाचें भुरगीं तांचे रास सर्गींचे आनी नीती पसोत दगदणी भोगतात ती कितली बागी सर्गींचे रास तांचे. आतां संवसारांत कितल्या जाण अनीत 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 म्हण कळ्ळ्या रे त्या निती पसोत तांचो जीवस दिला तांणी जीवस दिला. निती खातीर झगडल्यात झुजल्यात आनी नीत उबार धरच्यात आनी जीवस दिला. संवसारांत जावं पळय तांकां जिशी मारलां लगाट काडलां तांकां कश्ट दिलां दग दिलां तांचें नांव पाड केलां पूण देवाचें उतर सांगता बागी ती सरगार. मुझे पसोत तुमकां अपमान सोसूंक दगदणी भोगूंक आनी सर्व तरांची घडपाकन तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली बागी. आयच्या शुभ वर्तमानांत परतून लूक तें सामको आमच्या उडासा काडटा. आतां पटी आनी वास 22 लूक 6:22 मनशा पुताचे शीस जाल्ले पसोत. आतां देवाचे उतार आयकोन मनशा पुताचे जेजूचे शीस जाल्ले देखून देवाचे उतार आयकोन जेजूचो पटलाव करतल्याक तुमकां मनीस तुमकां द्वेशितात जाल्यार तुमचेर बहिश्कार घालन वा तुमकां केंडून तुमचे नांवस खोटे म्हूण तुमकां तिरस्कार करतीत जाल्यार तुमी कितली बागी. आतां सभार पड कितें धर्म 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 म्हणून आमी धर्मा खातीर येता. धर्म सोडा भाव भयणीनो. तूं खरोच क्रिस्ताचो पाटलावदार म्हणून तुका कोणी द्वेशीत जाल्यार तूं बागी. तूं क्रिस्तांव म्हणून कोणी तुका द्वेशीत जाल्यार तूं बागी न्ही. आज कितें जालां धर्म धर्मा मदें द्वेश उब जाला आनी आमी क्रिस्तांव ते अक्रिस्तांव आमी क्रिस्तांव ते घालें अनबावडते अशें म्हणून जालें ना. खरेंच तूं क्रिस्ताचो पाटलावदार म्हणून तुका कोणी द्वेशिता जाल्यार वो क्रिस्ताचो तूं बागी. क्रिस्तांव म्हणल्यार हेर मनशान द्वेशीत जाल्यार आमी बागी न्ही. म्हळ्यार क्रिस्तांव तशें आसात न्ही गे. हाज्या पयलें तुमी आयकलां न्ही गे ते एक तो मनीस एक्ट करता तो हिंदू पूण ताका नांव दिलां आंतोनी पूण ताजें कॅरेक्टर पुराय नांवूय क्रिस्तांवांचें आनी कशें क्रिस्तांव जियेतात तेंच जियेल्या बरी. पूण नाटन करता कोण अमार अकबर आंटोनी ते नाटन करता कोण. आंतोनी म्हणल्यार नांव दिलां कोणाक आनी तो कशें नाटन करता तें कोणाक मुखार दोन तशें जाल्यार बागी म्हणनात देवाचे उतार. खरेंच कोण बागी. हांव क्रिस्ताचो सेवाक हांव क्रिस्ताचो शिस हांव क्रिस्ताचो पाटलावदार देखून हो क्रिस्ताचो भक्त म्हणून जर तर कोणी तुजो म्हजो आमचो द्वेश करता तर या तुजी म्हजी आमची निंदा करता तर या तुजे विशयान कितें घडपाक करता जाल्यार आमी बागी. त्या वेळार तुमी संतोष पावा वय उल्हासान उडी मारा. संतोष पावा म्हणटा देवाचे उतार. उल्हासान उडी मारा कित्याक ते नेनात क्रिस्तांत तुका जिवीत मेळना सुटका मेळ्ळ्या सोडवून मेळ्ळ्या पदकाच्या बॉक्सांनी मेळना वय की न्ही. बाग मुझे के देवरते जेजून म्हाका सोडोवचे बाग मुझे के देवरते जेजून म्हाका सोडोवचे परत हांवें फाटी येवचे जेजूक म्हज्या स्विकार करचे परत हांवें फाटी येवचे जेजूक म्हज्या. आज सारकें समजून घेवया. धर्म आसा धर्मांत संस्थे आसात संस्थेचे वडील आसात आनी थोडे बरें म्हणटात कितें जालें म्हणटा व्हडले व्हडले कितें म्हणटात पुरशांव काडटात. क्रिस्ताचो शीज म्हणल्या वेळार आमकां भाव भयण आमच्यो आतां उत्तर भारतांत जायत्या सेवकांक जायत्या भक्तांक जायते कश्ट दितात. पूण कोणी हांगा पळय संस्थांनी विरोध केल्ल्या बरी या कितें म्हणटा तें केल्ल्या बरी कोणी विरोध करूंक वचना. क्रिस्ताचो भक्त म्हणून तांकां तांचो द्वेश. हांव आयकलें जायत्या क्रिस्तांव सेवकांक आज धर्म बंदन घाला. धर्माच्यांक न्ही धर्माच्यांक तशेंच रावंक दिलां. धर्मांत तूं क्रिस्ताचो भक्त म्हणटाय. आज कितले आसात व्हिडिओ कितले व्हिडिओ आसात. धर्म नहीं बदला है मेरा मन बदला है और यीशु को मैंने स्वीकार किया है. जय मसीह की म्हणटात ते आनी तांकां हे पुरो विरोध करतात. तशें जाल्यार भागी म्हणटात कित्याक कोणाक सागते जय मसीह की कोणाक जेजूक.
आतां तुमी भागी जाल्यार निर्भागी कोण म्हणलें सांगता जेजू ऐका सांग निर्भागी कोण म्हणलें आयकोवया आतां 26व्या वळ 20 वळ पर्यंत आतां कोण निर्भागी पूण हाय तुमकां ग्रेस्तांक ग्रेस्त निर्भागी संवसाराक आशिल्ले निर्भागी संवसाराक लाभदल्ले निर्भागी संवसाराच्या ग्रेस्काय खातीर जियेतले निर्भागी धनाशा म्हणटा आमी पयशांचो आशा दुडवाची आशा घेवन जियेतले निर्भागी ह्या संवसारांत नांव जोडूंक पदवी जोडूंक अधिकार जोडूंक हेरांचेर पदवी चलोवंक कशें वरतले निर्भागी देखून हाय तुमकां ग्रेस्तांक न्हू कित्याक तुमी आतांच सुद्दां दोशी जाल्यात पण आमी कित्याक हाय आतां संवसारांत मजा तुमकां देखून ग्रेस्काय विशयान ग्रेस्त मनशा विशयान इतली शिकवण आसा ह्या पवित्र पुस्तकांत ना गे उपदेशकांत आसा की ना किर्तनाच्या बुकांत ती आसा वय की न्ही कोणी एकलो ग्रेस्त जालो म्हूण तूं चिंता करिनाका तांची आस्त बदी तांच्या सांगता कोणान देवाना सांगता की ना देवाचे उतर दुडवासो मोगूस वायटाचें मूळ म्हूण सांपावलो सांगता की ना ग्रेस काय आशेतले भावार्थाच्या वाटेंतल्यान पयस सरल्यात आपली काळजांत आनी सभा कश्टान तुका आनी शिंदून घेतल्यात उतार सांगता की ना केदिंगच देखून म्हज्या हर एका मिसाच्या बलिवणार तुमी चीत दिल्या या ना संवसाराची ग्रेस काय तुका आनी म्हाका आमकां नाका कित्याक हांगा तसलें सूख आमकां ग्रेस्कायचें सूख ग्रेस्कायचें कितें म्हणटात वैभव ग्रेस्कायचें कितें म्हणटात तें नाका आनी आसल्यार हाय तुमकां ग्रेस्त न्हू तुमी हांगा दादोशे जाल्यात हाय तुमकां जेवन खावन तृप्ती आसल्या वय जायतें आसा खावंक जेवंक सदां नमने नमनेचें आनी कितलें केल्यार तृप्ती जायना आनीक काम्या म्हणून आनी खाणा खातीर ते जियेतले आसात हाय तुमकां जेवण खावन तृप्ती आसल्यांक तुमी बुकेतेल्यात एक काळ येतालो बुकेतेल्यात पळयलां तुमी हांगा त्या दळा केरळांत पुराय व्हड मनशांची ग्रेस्तांची पुराय घरां बुडिल्लीं वय मू मातून तांची मर्सिडीस तांची BMW कारां सयत वळोन गेल्ली वय मू आनी तांकां घरांत भितर कांय वरवीं नातली वय मू दोनीर बसून तांकां ते तुमच्या म्हणटात चकड्यांक वट्टू दवरतात न्ही ती निराश्रित आश्रम वय तट्टें घेवन आसले उबे ग्रेस्त हेरां सांगता लायनीर वाटली घेवन आसले उबे हांवें पळयलां बुकेतेल्यात देखून एक परिस्थिती आसली येतली जेजूस म्हणटा तुमी बुकेतेल्यात हाय तुमकां आतां हांसतेल्यांक तुमी दुखेस्त जावन रुदान करतेल्यात तुमी जाणात की नांव काडूं नाका म्हाका एकलो आमचो इंडियांत तूं सोकणो आसयतालो ताकाच हार्ट एटॅक जावन तो गेला आमच्या हिंदी फिल्मांनी जायत्या फिल्मांनी तो आसयतालो वेदीचेर ताज्यो मात हांगा सगळ्या संवसारार व्हडले कार्य चलतली तुमी जाणात की 1 वर्स जावना एक वर्स जालें तितलेंच आमच्या मंगळुरांत कितले वेदीचेरच मायकांनी कितें म्हणटात पदां गायतना थंय ते फटाक तुमचें कितें हाय तुमकां आतां हांसतेल्यांक आसतलें न्हू तुमी दुखेस्त जावन रुदान करतेल्यात देखूनच ही घडी येतली आमी दुखेस्त जातले म्हणटा पण हांगा रडतल्यांक ओडोला मेळटलें देव सामको बुजयतलो मुखार हाय तुमकां लोकांतोन शिफारस घेतेल्यांक तांच्या पुर्वजांनी फोटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच फुगारले हांवें हांगा तुमी जाणात उक्त्यान हांवें थोडे कितें विमर्शो केल्लो थोड्यांक बरें लागलां ठीक लागलां थोड्यांनी जायते काल म्हणटात ताजो विरोध केला पूण आयल्या वार आनीकय ह्याच जाकान त्याच विशयान सांगिल्लें सगळ्यांक बरें समजलां तुमी जाणात की नांवा खातीर बोकरे नांवा खातीर दुकोरू नांवा खातीर एक केळें नांवा खातीर कितें एक बोबळें नांवा खातीर एक घोसाळें नांवा खातीर हांवें उल्लेख केल्लो वय मू शिफारस जोडचे खातीर हे पयशे दिवन नांवां खांतोवच्या खातीर वय की न्ही ह्या दिसांनी बऱ्या एका ह्या जाकान नांव काडूं नाका म्हाका बरें करून त्या विशयान समजोनी दिल्या आनी जायत्यान म्हाका फादर तुमी त्या दाळ सांगलें कितलें सत पळया म्हणून म्हाकाच व्हिडियो धाडल्यात ह्या पाद्र्यावाची शिफारस जोडूंक हांगा देवाचें उतर सांग हाय तुमकां शिफारस जोडूंक पळयतल्या न्हू
तांच्या पुर्वजांनी फोटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच फुगारल्ले. वय पुगारतात अशें करतल्यांक पुगारतात. अशें करून ताणें इतलो जमो केलो, इतलो ताणें वायवास जमो करून दिलो. वय न्ही हें इकून तें इकून. आतां थोड्या ते जाग्यांनी फेस्तां कालें ते फियास्ता कालें आसता ते कलें आसता न्ही. खाणां जेवणां परत तयार करून हाडून परत दवरून ते इंत येवन खाण घेवन पयशे जमा करूंक न्ही. देखून भाव म्हयनी हें सक्कड संवसारांतलें देवाक मानवाना. देखून ती एक सत्र आज आसा इतलो नियाळ केल्ल्या उपरांत मरोंक आसा पुना जिवंतपणाचो बरवसोय आसा. तें पुना जिवंतपण तुवें आनी हांवें आमी जोडी जाय तर संवसारांत आसतनाच हें सत मानून घे आनी त्या पुनर्जिवंतपणांत तुवें आनी हांवें आमी भागीदार जावचे खातीर वडोल सांगलें न्ही की सर्गींचे रास तांचे वय की न्ही. ते सर्गींचे रास काय संवसारांत आसा की सरकार आसा. ते सरकार आसलें सर्गींचे रास तुका संवसारांत आसतना संपूर्ण तरान जोडूंक मेळटा की ह्या संवसार सांडिल्ल्या उपरांत. देखून आतां आयक आयच्या दुसऱ्या वचपांत कुरिंथीकांक पयलें पत्र वचवर 15 आनी वळ 12 तावन मेल्ल्यांचे पुनर्जीवनपण सांगा म्हाका क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हूण. देखून सगळ्यांक मरोंक आसा की ना. हें मोतीत आसलें जाल्यार मरतना आमकां व्हरूंक आसा गे. एक सांगणी आसा तूं मरतना जल्मातना दुबळो जावन जल्माल्या रे मरतना तूं दुबळो जावन जल्माता जाल्यार ती तुजी सूख म्हणून. आतां संवसारीक ग्रेस काय न्ही. हांव संवसारीक ग्रेस काय विशयन सांगना. तूं जल्मालाय आतां आमी सक्कळ जल्माले दुबळ्या कुटुंबांत वय मू. आतां ही ग्रेस काय सर्गीची ग्रेस काय आमी जोडल्या मरच्या पयलें वय की न्ही. पूण कोण हें जोडूंक ना मरच्या पयलें ही सर्गीची ग्रेस काय तांय ते निर्भागी. देखून हांगा सत्र आहे. तुका म्हाका आमकां हर एकल्या मरोंक आसा मात न्ही कितें वसोंक आसा आनी थंय सांगा म्हाका क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हूण आमी परगट करता जाल्यार मेल्ल्यांचे जिवंतपण ना म्हूण तुमचे भितरल्या थोड्यांनी म्हणचे कशें. देखून कोणी आसा संवसारी मनीस आसा ना बा ना हे हांगाच संवसारांत सगळें आखेर. देखून आपी हे गम्माता मार पाल्याचें कांय ना. संवसार सांडिल्ल्या उपरांत कांयच ना म्हणलें मुस्तजन आसात. देखून संवसारांत माजा मारन ग्रेस्त मनशां बरें ते जीवन आसात ते निर्भागी सोडया. पूण आमी भागी वय मू. भागी कोण सर्गाक आमकां आतां म्हणलें न्ही संतोष पावा उल्हास पावा रासा खुरो तुमकां सर्गी राजा गोपान तुमच्या सदांच तुमकां बसोंक हो बरवसो आसल्ल्यांक जिवंतपण ना म्हणूंक जायना. जेजू जिवन जाला सर्गा सोडून गेला त्याच जेजूक हांव सत मानता. त्या जेजूच्या एकवटान हांव जियेता मोगांत हांव जियेता उजवाडान चलता. देखून म्हाकाय जिवंतपण आसा म्हणल्यांक खंडी जावन ही भिरांत आसा. देखून भागी कोण म्हणल्यार ते चिंता आमच्या मतीन दोन जिवंक आमकां वाट उक्ती जाता. कोणाक पुनर्जिवंतपण ना म्हणलें मतीत आसता ते निर्भागी जावन ग्रेस्तां बरी जियेतात. खावन पिवन जियेतात. हांसोन हांसोन जियेतात. बरें बरें न्हेसोन न्हेसोन जियेतात. माजा मारून जियेतात. ह्या संवसारांत हरी घडी म्हणल्यार बरी दुबळ्या धाकट्यांक मस्तून ते जियेतात. तांकां पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो ना. पूण तांकां एक दीस कळटलें खंय वचून ते पावतले त्या ग्रेस्त मनशा बरी पाताळांत वळवळ्या मदें आसतना ग्रेस्त मनशान कितें म्हणलें अब्रामा म्हणून तितलो उडास दवरल्या मुखार आयक. मेल्ल्यांचे जिवंतपण ना तर क्रिस्ताकी जिवंत उठोवंक ना. आनी जर क्रिस्ताक जिवंत उठोवंक ना तर आमी परगट करता तो संदेश व्यर्थ. पूण आमचो भावार्थ कितें जेजू मेलो जेजू जेवण जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान. देखून आमकां भावार्थ आसा भरोसो आसा पातयेनाचो विश्वास आसा त्या जिवन जेजूचो आमी जियेतल्या म्हणून. तितलेंच न्हय आमी देवाचे फटकिरे साक्षी जाता. कित्याक क्रिस्ताक ताणें जिवंत उठयला म्हूण आमी साक्ष दिल्या. देखून हांगासर तुमी पळयता आमी बाळोक जेजूक मुखार दवरिना कुर्सायल्या जेजूक मुखार दवरिना. सगळें आमचें शिकोवन सगळें आमचें मिसांव कोणा विशयांत कित्याक जिवन जाल्या जेजू विशांत कित्याक मैमेवन जाल्या जेजू विशांत कित्याक जैतेवन जाल्या जेजू विशांत कित्याक बापाच्या उजव्याक उबो आसल्या जेजू विशांत कित्याक त्याच मैमेंत त्याच जैतांत त्याच सर्गीच्या राजांत ताचे सवय आमी एक दीस दावीद रे तेंच म्हणटा किर्तन 27 आनी वळ 13 हांव हें खरेंच जाणा जियेतल्यांच्या देशांत हांव देवाक मुखामुखी पळयतलो म्हणटा. आयका
Psalm 27 verse 13. पूण हांव हे खरेंच जाणा खरेंच जाणा जियेतल्यांच्या देशान जियेतल्यांच्या देशान सर्वेस्पराचे बरेपण हांव देखतलो. या बरोवशांत आमी जियोंक जाय. दाविदराक तोच बरोवसो आसलो आनी जेजूक वळखल्ल्याक हर एकल्याक तो बरोवसो आसा वय. आनी आमकां हर एकल्याक तो बरोवसो आसा तर खंडीत जावं जिवंत जाल्यार जेजू आमी जिवंत उरतल्या. मुखार कित्याक जर मेल्ले जिवंत जायनान तर क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवंत जावंक ना. आनी जर क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवंत जावंक ना तर तुमचो भावार्थच व्यर्थ. तुका आनी म्हाका आमकां भावार्थ आसा की ना? भावार्थ कोणाचेर? सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तूं आनी तुजें. आतां त्या पावलान आनी सिलासान खंयच्या सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवरून सांगलो? बाळूक जेजूचेर की कुर्सायल्या जेजूचेर की जिवन जावन सर्गा सोडून गेल्ल्या महिमेमोन जाल्ल्या जेजूचेर भावार्थ दवर तूं आनी तुजें कुटाम. आमचो भावार्थ तो घट्ट आसा जिवंत जेजू ते. तितलेंच न्हय क्रिस्ता थंय मरून गेल्ली सगळीं नास जाल्यान म्हूण जाले. ही जिणी मात्र लेखून क्रिस्ता थंय तुमी भरवसो दवरताव जाल्यार आमी भरवसो दवरताव जाल्यार आमची गत हेर सक्ता प्रास चड निर्भागीपणाची. आतां भागी कोण निर्भागी कोण कळ्ळें मू? हेरां बरी आमी तशें चिंतप जाल्यार आमी निर्भागी. आमची गत निर्भागीपणाची. पूण विसावी वेळ आमकां परत्यान सांगता पूण आतां निजायकी क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. जेजूक उठयला. मरण पावलेल्या निजायकी उठयला. मरण पावलेल्या मेल्ल्यांतले उठयतले म्हूण तो जामिनी जाला. मात्र न्ही ताचे सवें ताच्या कासत मानलेले आमी मेल्ल्यांतली उठतल्या जिवंत जातल्या म्हणून तो तुका आनी म्हाका आमकां जामिनी जाला. जामिनी जाला शुअर्टी जाला. कोण शुअर? आमी उठतल्या म्हणून कोणे आमकां शुअर्टी दिल्या? जेजून जिवन जेजून आमकां ती शुअर्टी दिल्या जामिनी दिल्या खात्री दिल्या. देखून ह्या जिवंतपणाचो भरवसो दवरून भाव भयणी संवसारांत आसतना कितें देवाक मानवाता तेंच जिवीत देव बेरांतीन जियेता तर आमी भागी. देवाची कुशी करून आमी जियेता तर भागी. मात्र न्ही देवाच्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे आमी जियेता तर भागी. मात्र न्ही कितें भागी म्हणून आमी आयकलें त्या प्रमाणे आमी जियोन सोम्याक मानवाता तें करता तर आमी खरेंच भागी. तशें जियेल्ल्या वरीन कितें जाणें बसयलां सरकार ससनाच्या जिवितान तुका आनी म्हाका आमकां तो वांटो तो जोडूंक आनी बरेपण आदारूंक तो जेजू तुका आनी म्हाका आमकां वाट दाखोवन दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तो कर मोगाते भर करते हैं अर्पण मुझे. अर्पिता तो का सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तो कर मोगाते भर करते हैं अर्पण मुझे. स्वीकार तो कर मोगाते भर करते हैं अर्पण मुझे. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानतात तसल्यान जावं म्हूण तुमी मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निके पयत सभेच्या दावाक सविस्पोर मानून घे. सर्गीच्या मोगळ्या बापा जिवन जाल्यार तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांतय आमचो भावाट भरोसो पातीन विश्वास घट दवरून ह्या संवसारांत जिवन आसतना त्याच भरोशान जियोंक आनी बरें आदारूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यास आमची काळजो भारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदान ससनाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासोंक फावो.
हो कायदो नीतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरील तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाटयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कोट घेतल्यान तो मौनेस जालो. आमचे खातीर कुडसर आपले हात विसरून ताणें कश्मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पंतांनी उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र पद तुका झडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस पोसतो. सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा. सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे जय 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 जय. सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे. बापा खरंच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेज क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक पेच्या आदी ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो ती समर्पणची. तेच बरें जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशें सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतल्यान पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सचणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उडासा करात. बावडता सगट परगट Gesù melo, Gesù जीवन झाला, Gesù नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी ताजे पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण व्हडा आस दवरता वो जिवीत सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता. हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सवतेला आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा केप्री तुमी जे विस्तारलेले तुजे पवित्र बेसो म्हणजे देव परजेसो तुजे पुत्र क्रिस्ताचो आमी सोडू अंधार मोळ खाल्ल्या बावडता आमचो बावट गट कर तिर कर त्याचे कोटांत आमी जी शंकर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो बरोसो दवरूंक कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखार मळ पळोवंक तो फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां मरे देवाचे सांगाते बघ्यान धर्मदूतांनी सर्व काळें तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज अख्खाय येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां बगस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवारांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्माच्या हातांतलें नात्यार मरणांतलें स ताच्या कोडेपणांतलें वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले सर रितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणेकाय कुशलकाय तशेंच ल्हानविकाय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे येणे बरोवशा अनत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका करते सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक रासवटची पदवेली महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमयांच्या क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर
न्ही पूण तुजे पळय सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे तेराच वर्सां येताय सस्नाच्या सस्नाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वता ती आमच्या जरतेन क्यास तडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद जावं पळय जेजू देवाची ती शेळये संसाराचे आनी मासोराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन Gesù muso moga sosurio Gesù muso shanti sudario Gesù muso moga sosurio Gesù muso shanti sudario Tace bari condina Tace sarco melsona Bari ponina Tace sarco melsona Sada smuso patene so Sada smuso patene so Gesù muso devaci sheli Gesù moje disaci sauli Gesù muso devaci sheli Gesù moje disaci sauli Taci bori ponina Taci sarco melsona Taci bari ponina Taci sarco melsona Sada smuso patene so Sada smuso patene so Gesù muso de Jesus Gesù muso curinto suai Gesù muso de Jesus Gesù muso curinto suai Tace bari ponina Tace sarco melsona Tace bari ponina Tace sarco melsona Sada smuso patene so Sada smuso patene so Sada smuso patene so प्रार्थूया भो मोगळा बापा आज तुका खरें आनी जा देवाक खरेंच तुज्या पुता जेजू तें वळखुचें तें भाग तुवें आमकां जोड दिलाय मात्र न्ही हें संवसारी जिवीत संपोवन ससनाच्या जिविताक तुवें आमकां वाट उक्ती केलाय देखून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणांत आमचो भरवसो थीर कर आनी आमकां तें पुनर्जिवीत जिवंत पोवन तुज्या उतरां मुखांतर आनी तुजें हें उतार आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं कितें तुवें बसलां तें जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हें मागणें आमी करता हांव त्या तुज्या पुता जेजूचे नवें सर्वेस पो तुमचे सोवें आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्याचेर त्या जेवणा उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा दितल्या आसा सेवकांचेर तशें हांगासर येवन गेल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून ह्या क्रिस्ताच्या शांती समाधाने तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार